सर्ग आनी संवसाराच्या धनिया, तुका एकलाकच फावो मान महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससना, कित्याक तूं बरो देव, नित्यवन देव, काकुलदार देव, देवांचो देव, रायांचो राय, सर पदवीदार बाप तूं जावन आसा बापा. आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसा बापा. देखून आमी तुका अर्घ येता. तुजो विश्वासी मोग कुपा पर्यंत ताकता. ससनाच्या ससनाक तूं सदैव तूं जावन आसाय, पवित्र तूं जावन आसाय. तुजे राजवट की पदवी आनी अधिकार केदीकच सोंपना. तुजी काकुलत तुजो मोग ताका घड ना बापा. सर्वांचो तूं मोग करताय, खोटेताय आनी पातकेताय तूं दयाळी जावन आसाय. तुजो विश्वासी मोग केदीकच तूं आमच्या तूं काणवरी न्हय बापा. आमी अविश्वासी जाल्यार तूं विश्वासी जावन आसाय. देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. बापा, ह्या वेळार आमकां आज ह्या तुज्या पांयतला आमकां आपोवन हाडले. परत तुजें उतर आयकूंक, आमचें मन नितळ करूंक, काळजां आमचे खालते करूंक, तुज्या उतराक चीत दिवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मार्फत बसयले ते जिवीत आमी जोडूंक आनी तुवें तयार करून दवरले ते सर्गेंच्या राज्यांत आमी भितर प्रवेशूंक तुवें आमकां आपोवन हाडले बापा. त्या देखून आमी तुका अर्घ येता आसतना ह्या घडी आमकांच आमी तुज्या पांयतला समर्पण येता. हे उतर आयकूंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दी. तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी ह्या भयणीचेर तूं धाड बापा. हे हर एक उतर तुजें उतर म्हूण आमी समजून घेवन तें आयकूंक, त्या उतराक चीत दिवंक आनी तितलेच प्रमाणे त्या प्रमाणे जिवंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दी. आनी आमकां उतर आयकूंक कितें अडखळ आसा ते हरेकी आमचे तातूंत कान उडय बापा. आनी आमची तूं मोन नितळ कर, काळीज खालते कर बापा. हे सर मागण्या बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मार्फत. आमेन, आमेन, आमेन. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. अशें आसतना हे तो करतलोच म्हणटा देवाचें उतर. तुमकां आपोवणें दिल्लो विश्वासी गी. कोणें तुमकां आपोवणें दिला तो विश्वासी गी. ताजे पातळी दवरीत गी. कितून पर्यंत तो विश्वासी जावन आसा? सदांकल विश्वासी वय मू मोरा पर्यंत निमणो श्वास पर्यंत तो विश्वासी जावंक पुरो आमी अविश्वासी, पूण तो केदीकच अविश्वासी जावचो ना. आतां परस एक दाखलो एक साक्ष हांव तुमकां दिता. परस जाल्ले घडीत परस सानवारा हांव हांगासर येयलो. मागीर परत आयतारा म्हाका बेंगलोर वचूंक आसलें. आनी तुमकां कळटा आतां पावसाचो दीस. हाचे पयलीं मस्त थंय घाटीरांनी मस्त उपद जाल्ले आसा. ब्लॉक जावचे, मागीर रूख पडचे, गुड्ड कुसिता ते जावचे आसता. मस्त ट्राफीक आनी आसता. आनी म्हाका 8:15 बस आसले, पूण ड्रायव्हरान म्हाका 8 वरां आपयले पळय आयतारा दीस. वेगळी म्हण सांगलें. आनी पयलें म्हाकाच पिकअप आसलें. मागीर हांव गेलो बस सरतना त्या ड्रायव्हरान म्हाका सांगलें आतां मस्त ट्राफीक आसा, देखून तुका वेगळी आपयलें 15 मिनटां म्हळ्यार वेगळी वचया म्हणून. काल आमी 9 वरां पावले, पोर आमी 11 वरां पावले. बेंगलोर पावतना मस्त लेट जाता, देखून साटणाक हांव वेगळी आपयता आसा म्हणलें. आनी दुसरे दीस सोमार म्हाका कामाक वचूंक आसा आनी काम मस्त आसा. आनी भितर एकतना हांवें कांय टेंशन करूं ना. बदलाक जेजू खंय सांगलें, जेजू तूं विश्वासी जावन आसय. तुका असाध्य म्हणजे कितेंच ना. परिस्थिती बदलून सो देव तूं जावन आसय. आनी अस्तित्वांतल्या अस्तित्वान हारचो देव तूं जावन आसय. तुवें केल्ले बसवणे जारी करचो देव तूं जावन आसय. तुका हर एक संगती साध्य जावन आसा. वय सकाळी लेट पावतात, पूण तूं म्हाका वेळार पावयता म्हूण म्हाका कळीत आसा सोम्या म्हणून सांगलें. आनी हांव न्हिदलो. आनी न्हिदचे पयलीं हांव चिंतो नासलो आतां खंडीत जावन म्हाका जेजू खंडीत वेळार म्हाका पावयतलो. मात न्ही परवां सानवारा दीस म्हाका शिकवणी आसतली आनी शिकवणेक इत्त साक्ष हांव दितलो म्हूण चिंतूनच हांव न्हिदलो. कित्याक म्हळ्यार पळय आमचो भावार्थ आमी कशें चिंता पळय, कितें उसारता पळया, कितें आमी भोगता पळया, त्या प्रमाणे जायशें करता. वय मू जेजू सांगलें न्ही की शाश्वत येता तुमकां भावार्थ आसल्यार पुरो. ह्या तुतीच्या रोकाक दर्यान तसो उबो जावं म्हणल्यार ते देव जायशें ते करता, पूण भावार्थ गरजेचें. वय मू केन्ना भावार्थ शिकवणे म्हणल्यार हांवें सांगचें आसा कितें तुमी फाल्यां पळोवंक कशी व्हरतात, ह्या येवच्या वर्सा तुमी कितें पळोवंक कशी व्हरतात, त्या प्रमाणे तुमचो भावार्थ उसारूंक जाय म्हणून. देखून अशें हांवें भावार्थ उसारलो आनी हांव न्हिदलो. दुसऱ्या दिसा 6 वरां म्हाका बेंगलोर पावयलें. सक्टांकी 9 वरां 11 वरां परत पावचे बस. म्हाका 6 वरां वेळार पावयलें. वेळार हांव मागीर ऑफिसाक गेलो. काम बऱ्यान जालें आनी पुरा बऱ्यान जालें. केन्ना आमी जेवच्या एक कोटांत आसतना मागीर आतां हे एक साक्ष म्हणलें. हाचे पयलें प्रेजन वर्शीप करतना थोडे फावटी हांवें साक्ष दिल्ले आसा. एक फावटी अशेंच बेंगलोरांत पाटी हांगा येतना हांगा रेतीरेक येतना अशेंच पुरो रगले जाल्ले. मागीर त्या दिसा हांवें चिंतलें हांव 12 वरां पावता म्हणून चिंतून आसलो. म्हळ्यार हांवें लाग गेलें तशें 12 वरां हांव पावता म्हणून. मागीर म्हाका करेक्ट 9 वरां हांगासर जेजून म्हाका हांण पावयलें. आनी जेन्ना त्या हांव बेंगलोर येयल्या टायमार म्हजे ते लगेज बॅग आनी ते सेक्युरिटी रूम आसा न्ही फाटल्यान थंय दवरचें आसलें. थंय दवरते आसा आनी हांगा विक्रम भितर शिकोवन दिते आसा.
ताची शिकवणकांची म्हाका उड आसना पूण हांव थंय येयल्ल्या टायमार येसो उतर ब्रदरान त्या दिसा उस्तारान सांगलें जाणें तुमकां आपूण दिला तो देव विश्वासी अशें आसतना हे तो करतलो म्हणून घेवन पवित्र पुस्तकाक सांगताना तो आपणाक कसो इन्कार करूंक साकाना म्हणून घेवन थंय असो मोग विश्वासी पूण काकोळतो ताका इन्कार करूंक जायना जावंक पुरो आमी अविश्वासी जाता थंय पटी आमी चुकून पडटा पूण देव केदीक चुकून पडना पळय ताजे मोग कितलो विश्वासी घेवन पळया अब्रामाक देवान विसो काडलो वैमू विसो काडल्या उपरांत ताका एक सोल्लो केले ते सांगात एक सोल्लो केले ताका भासोणी दिले हांव तुका आशिर्वाद करतलो तूं हेर परजांक तो आशिर्वाद जातले तुका हांव एक पूत हांव बसयतलो तुजे संततीक एक हांव देश बसयतलो म्हणून एक 4-5 भासोणी ताका अब्रामाक दिले पूण अब्राम पळया इतले भासोणी दिल्ल्या उपरांत देवान ताका आशिर्वाद केल्ल्या उपरांत तो जायते पळय चुकून पडला वैमू आतां एक इजिप्तच्या गांवाक तो गेलो थंय आपणाच्या पतीन एक तो भयण म्हूण सांगता आनी हेर ते रायाच्या अधीन तो दिता मागीर बायलेची उतार आयकून घेवन हागारा कडेन तो काजार जाता ताका मागीर भुरगीं जल्मतात मागीर पळया त्या भुरग्या वरवीं आज पर्यंत ते एक प्रॉब्लम आसा गे ना इस्मायल ती संतत आनी इसाकाची संतत ते इस्रायल आनी गाजा मध्ये केन्नाय झूज जातना आमचो एकलो मॅनेजर आसा आमच्या ऑफिसान क्रिस्तांवचो ताणें केन्नाय सांगचें फॅमिली प्रॉब्लम बिकम युनिवर्सल प्रॉब्लम म्हणचे ताणें नाव बिफोर फॅमिली प्रॉब्लम नाव इट इज बिकम युनिवर्सल प्रॉब्लम म्हणजे ल्हानशे एक प्रॉब्लम असले एका काळार आतां पळय सगळ्या संवसारार ते दोन कितें राष्ट्र झुजून पडल्या सगळ्या राष्ट्र कितले उपद्रव पळय कसले एक प्रॉब्लम सुरू केले पळय पूण तो अविश्वासी जाला रे देव ताका विश्वासी रावलो गिना आज पर्यंत तो विश्वासी रावलो पळय देव तांकां त्या संततीक अब्रामाक जावन दी ताच्या संततीक अब्राम ना आज अब्राम साबा तेंपा पयले तो संवसार सांडून तो गेला पूण ताजी भुरगीं ताजे संतत आज पर्यंत ते इस्रायल लोकांक कशें आसत पळय देवान तांकां कशें राखून व्हेला पळय इतलो विश्वासी देव तो जावन आसा ताका आपणाक इन्कार करूंक जायना आपणाचे विश्वासपण सांडूंक जायना ताजे विश्वासीपणां सांगचे जाल्यार कितले गी आसा तर आमच्या विश्वासीपणाक लागून आमच्या भुरग्यांक न्ही भुरग्यांच्या भुरग्यांक 1000 टक्के पर्यंत ताचो विश्वासी मोग दाखयता म्हूण सांगता ताजो आमी मोग करता जाल्यार केवळ आमकां मात्र न्ही आमच्या भुरग्यांक मात्र न्ही भुरग्यांच्या भुरग्यांक 1000 टक्के पर्यंत 1000 पिळग्या पर्यंत तो ताजो मोग दाखोवंक शकता म्हणजे सांगता देखूनच हे रितीर हे देवाचो मोग आमी आपणूच बरें कित्याक म्हळ्यार आमी जोडलेले आपल्या आमच्या भुरग्यांक कितें मुंदर येता देवाचो आशिर्वाद पूण ताजे कितें शिराप आसा पळय केवळ 3 या 4 टक्के पर्यंत मात्र पूण विश्वासी मोग ससनाच्या ससनाक म्हणल्यार तो ताकता आनी जर तर आमची पूत जावन दी आमची धुवो जावन दी आमची भुरगीं सुकून पडल्यार पळया देव सांगता हांव तांकां मारतलो तांकां हांव शिक्षा दितलो तांकां हांव बेतकाटेन मारतलो पूण म्हजो विश्वासी मोग हांव सांडेना म्हणटा जाल्यार एक उतर आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 89 Psalm chapter 89 verse 30-35 किर्तनाचो बूक अवसर 89 आनी वोड 30 आनी 5 पर्यंत आमी आयकुया ताचे पूत म्हज्या धर्मशास्त्राचो तिरस्कार करतीत जाल्यार ताजे पूत म्हज्या धर्मशास्त्राचे तिरस्कार करतीत जाल्यार म्हज्या आज्ञा प्रमाणे चलना जाशीत जाल्यार म्हज्या आज्ञा प्रमाणे चलना जाशीत जाल्यार म्हजे नियम मोडतीत जाल्यार म्हजे नियमय मोडतीत जाल्यार आनी म्हजे उपादेश पाळी नासता रावशीत जाल्यार बेतकाटी घेवन हांव तांच्या गुन्यांवांक ख्यास्त लायतलो पळय बेतकाटी घेवन हांव तांच्या गुन्यांवांक ख्यास्त लायतलो आनी तांच्या अपराधा खातीर तांचेर जेरबंद मारतलो तांकां जेरबंदनी हांव मारतलो पूण म्हजो मोग तांचे वयलो पाटींक काडचो ना म्हजो मोग तांच्या वयलो हांव पाटीक काडचो ना म्हज्या विश्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना म्हज्या विश्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना दिल्लें उतर हांव पाटींक काडचो ना एक पावटी हांवें म्हजे पवित्रतेन सपूत दिला दाविदाक हांव केदींच फोटो सांगचो ना फोट सांगचो ना आतां हे दाविदाक केल्ले करार जावन आसा दावीद देवाक तो मानवून मेसवून जेलो देखून दाविदाक तेणेन हो म्हजो माना सांगलो म्हूण सांगले पूण दाविदाक सांगता हे करार केल्या वेळार देव सांगता म्हळ्यार एक सोल्लो केल्या वेळार देव सांगता ताजो पूत या ताजी संत चुकून पडल्यार तांकां हांव शिक्षा दितालो बेतान हांव मारतलो पूण म्हजो विश्वासी मोग हांव सांडचो ना म्हूण घेवन एक सोल्लो जावन आसा एक पिटी आमी देवाक वळखल्या उपरांत आमी एक देवाच्या संबंदांत आमी येता पहिले जावंक पर आमी संवसाराचे संबंधांत असले दुडवाचे संबंधांत असले या रिती रिवाज धर्माचे संबंधांत असले पहिले पूण आतां आमी देवाक या जेजूक आमी वळखल्या उपरांत हे एकवट जावन आसा एक संबंध जावन आसा केवळ एक एकवट म्हण न्ही आमी सांगता न्ही की दैवी कुटुंब म्हळ्यार कितें देवाचेच कुटुंब न्ही की दैवी कुटुंब म्हळ्यार देवाचेच कुटुंब जावन आसा
आमी ह्या संवसाराचे न्हय येतात, आमी सर्गींचे नागरीक जावन आसा. आज सकाळी हांव उठतना सावन चिंतून आसलो कित्याक हांव हांगासर मागण्याक येता. हे लोक मुजगी, कोणाचे वळख ना, हांव जल्मलो गांवगी, आमचे कोण सैरी आसात गी, कित्या खातीर हांव हांगा पावलो म्हणून घेना. आज सकाळी अशें मतीन जशें गुंते आसले, कित्या खातीर हांव हांगा पावलो, कशें पावलो म्हणून चिंतून आसतना देवान म्हज्या मतीन हेंच घालें. कित्याक म्हळ्यार आमी पुरो विसरून काडली पर्जा जावन आसात. पयलीं आमी संवसाराचे आसतना आमी तांची तांचे कितें म्हणटा कुटुंबादारांचे, फिरगासगारांचे, वाडेकारांचे, एकांचे एक सामाजीचे जावन आसले. पूण आतां आमी ते पुरा न्हय, ते पुरा आमी सांडूंक आसा. ते पुरा धरून घेवन आतां आमी दैवी कुटुंब म्हूण सांगूंक जायना. ह्या देवाच्या राज्यान आमकां वचूंक जायना. कितें आमी जोडी जाल्यार कितें आमी होगडूंक आसा, सांडूंक आसा. त्या देखून आतां ही आमकां सर्वांक एक विसवण जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाचे एकवटांत आसा. त्या देखून आमी हे चिंतून पळोवंक जाय, आमी आज देवाच्या एकवटांत आसा गी, या आनी धर्मांत उरलां गी, या आनी कोणाची मनशाची आमी जालां गी म्हणून घेवन हे दैवी कुटुंब म्हळ्यार ते जावन आसा. आनी एक पटी देवाचे ते संबंदांत येयल्या उपरांत देव आमचे सांगता एक सपूत करता, एक सल्लो करता, एक करार करता. आनी तो करार विश्वासीपणान देव सांबाळून व्हरता. आतां आमी कितले विश्वासी आहात म्हणून ते आमी दाखोवन दिवंक जायचे. जावंक पुरो आमी सुकून पडटा जाल्यार परतून बॉक्सांनी मागून पाटी येवंक जायचे. बगर देव केदेंगस अविश्वासी जावचो ना, तितलो विश्वासी देव तो जावन आसा. आतां हे पवित्र पुस्तकांत आतां पळय, ह्या संवसारांत जायते धर्म आसात वैमू. तातूंत जायते लोक आसो एक धर्म जावन आसा क्रिस्तांव धर्म वैमू. सगळ्या संवसाराक पळोवंक गेल्यार क्रिस्तांव धर्म जायते लोक आसात. ताजे उपरांत मुस्लीम आसात, हिंदू आसात, मागीर जैन, बुद्धा पुरो आसात. पूण क्रिस्तांव लोक जायते आसात वैमू. आतां हे क्रिस्तांव धर्म सुरू जाल्ले खंयच्यान? पवित्र पुस्तकांत क्रिस्तांव धर्म म्हणजे आसा गी, क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसा गी, जेजून धर्म स्थापीत केला गी, या जेच्या शिसांनी ते धर्म स्थापीत केल्या गी. या क्रिस्तांव म्हणले धर्म आसा जाल्यार ते तांचे जिणे कशें आसूंक जाय, कशें आसूंक नजो, आनी हे कोण जावन आसा क्रिस्तांव, ह्या विशयांत आज आमी इल्ले नियाळ करया. क्रिस्तांव लोकां विशयांत, ह्या क्रिस्तांव धर्मा विशयांत. आतां क्रिस्तांव धर्म म्हणून आज आमी सांगता वैमू, व्हडलो धर्म म्हणून सांगता. पूण क्रिस्तांव म्हणलें नांव ह्या पवित्र पुस्तकांत आसा गी, आसा वैमू, नांव आसा वैमू. तेमी जाल्यार आयकुया ते उतर पयले पटी हे नांव खंयसर आसला बरयलां म्हणून आमी आयकुया. धर्मदूताची कृत्या अवसर 11 आनी वळ 20 आनी 6 आमी आयकुया. ऍक्ट चॅप्टर 11 वर्स 26 आमी आयकुया. एक क्रिस्तांव म्हणलें नांव पयले पटी खंयसर आमकां आयकूंक मेळटा, आमी पयले आयकुया. एक सगळे वर्सभर ते थंयचे पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले. आनी अंतियोकांत शिसांक पयले फावटीं क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंतियोकांत आसतना त्या शिसांक पयले पटीन क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडलें म्हणून आसा वैमू. म्हणल्यार ताणें दवरून घेतलें न्ही, ताणें स्थापीत केल्लें न्ही, ताणें सुरू केल्लें न्ही, या कितें दिवो पुरो पेटोवंक घेना आज आमी एक धर्म स्थापीत करया तशें केल्लें न्ही. लोकांनी तांकां क्रिस्तांव म्हणून नांव आपूंक सुरू केलें. म्हणल्यार तें एक नांव पडलें. आतां थोड्यांक नांव पडटात न्ही, थोड्यांक आड नांवय पडटात, थोडे बरे नांवय पडटात. आतां गांधीजीक एक बरें नांव आसलें वैमू, पितामहा, राष्ट्रपिता कालेगी आसा म्हणून ताका नांव. म्हळ्यार ताजें एक बरें करण्या खातीर एक बरें नांव आसलें. थोड्यांक आड नांव आसता, थोड्यांक पाड नांव आसता, कित्याक तांचे कॅरेक्टर प्रकार तांकां नांव दवरतात. पूण हांगासर शिसांक हांगा अंतियोकांत आसल्या वेळार पयले फावटी लोकांनी तांकां सांगलें हे क्रिस्तांव म्हूण घेवन. आतां क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडलां जाल्यार ताणें तें सुरू केल्लें न्ही. आतां धर्म म्हणटना ते एक धर्म न्ही, आतां ती एक जिणी जावन आसा. जिणी म्हळ्यार क्रिस्तांव पर्याय आमी एक जिवंक आसा, म्हळ्यार क्रिस्त सारकी जिणी जावन आसा. क्रिस्त हांव तांच्या उतरांत आसा वैमू. क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्त हांव, म्हजे थंय क्रिस्तांव म्हणून घेवन. तशें सांव पावले सांगता न्ही, जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे भितर जियेता म्हणून त्या प्रमाणे. आतां एक धर्म न्ही, ते एक नांव पडलें म्हणून आसता. आतां नांव पडोवंक एक कारण आसा गी ना, बेश्टे कोंबणे काले म्हणून नांव दवरतात गी. आतां कित्याक हांकां क्रिस्तांव म्हणून नांव दवरलें, कित्याक तांची जिणी कशी आसली, तांणी कशें जिवन आसलें त्या प्रमाणे ते आज आमी आयकुया. तातूंतच धर्मदूताची कृत्या अवसर 4 आनी वळ 13 कितें सांगता. ऍक्ट चॅप्टर 4 वर्स 13 कितें सांगता आमी आयकुया. पेद्रू आनी जुआंव पेद्रू आनी जुआंव शिकाप नाटलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात तें पळोवन निती सभेचे संदे विजमीत जाले. आतां पेद्रू आनी जुआंव ते काही शिकप आसलेले लोक न्ही, एक धैर्यादीक काही मनीस न्ही. ते एक पागी जावन आसले, मोगरी जावन आसले. तांचे कामच मासले जर विकचे. तांकां लोकांनी पयले बी पळयलां. हांकां कांय व्हडलें शिकप ना, कांय व्हडलें शास्त्री न्ही, फारिजीव न्ही. पूण तांचें धैर्य, तांचें जाणवय, तांचें थंय असलें कितें म्हणटा तें एक गिन्यान समजून पळोवंक ते विस्मीत पडटा. हांकां कशें इतलें धैर्य मेळ्ळें, हांकां कितलें इतलें जाणवय मेळ्ळें, पयलीं हाजें थंय नातलें न्ही गी म्हूण घेवन. म्हूण मुखार सांगता कित्याक म्हूण तांकां तें समजता, कित्याक मुखार कितें सांगता. पूण ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. हें सर गरजेचें जावन आसा.
आतां तांकां जे क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडत गेलां ते कोणा सांगता जीवन असलें नाही गे कोणा सांगता जीवनचे ते गरजेचे जावन आसा खंयचे एक समोर तें खंयचे एक सभांत रावला कळ्ळें आमी क्रिस्तांव जायना हांगा न्ही जाय की पेद्रो आनी जुवांव या शीस जावन दी एक जीवचे सांगती जावन आसले खंय गेल्यार जेजू विशयान प्रगट करचे जेजूक महिमा दिवचे जेजूच्या नांवान आजापा करचे जेजूक तूं म्हणजे काम आसता ते जावन आसले पूण हाचे पयलीं तो पेद्रो तशें नासलो हाचे पयले तो संवसारी मनीस जावन आसलो ताका एक कितें म्हणटात कितें सर्गींचे राज कितें देवाचें कांय ताका समजनासलें पूण निजाय की तो त्या भावात एजी जाल्यार हाचे पयले कितें घडीत घडला वैमू ते आमकां सकाळीं कळीत आसा पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र तांचे देवून येयलो ताजे उपरांत तो धैर्यादीक जालो वैमू तेन्ना पयले बी तो पळया जेजूक तो रुपांतर जाल्लो पळयता जेचे ते एक आत्मीक कूड तो पळयता ते आत्मीक कूड पळयला उपरांत ते रुपांतर जाल्ले पळयला उपरांत ताका तितलो कांय भावार्थ उपजना जेजू ताका सोदून घेवन येता ताका इल्ले मिसांव बी दिता जाल्यार तो कशें सुकून पडटा पळया मासली धरूंक येता मागीर कितें म्हणटात झाडां घेवन घेवन हेरांक सयत तो पातकाक व्हरता ताका आनी कितें समजना पूण तो पयले पटी ताका थंय एक सिरियसनेस म्हणटा पळय एक उर्बा येता आसतना हांव केवळ सर्गींचे राज्य खातीर हांव जियेता देवाचे राज्य खातीर हांव जियेता आनी मुखार हांव संवसार न्हय म्हूण घेवन ती एक उर्बा येयत जाल्यार तो कितें घडीत पळयता तें कितें गे म्हूण घेवन तातूंतच आमी आयकुया Act chapter 1 verse 9 कितें सांगता दमदताची कृत्य अवसर 1 आनी वोल्ड 9 कितें सांगता आमी आयकुया ताणें इतलें सांगून जातस ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुक्का वयलो ताका एक कुपान लिपयलो ताका म्हळ्यार जेजूक आतां ताणें उलोवन आसतनाच जेजूक तांच्या दोळ्या मुखारच वयर वर उबारून व्हेलो म्हूण घेवन देवाचे सांगता वैमू आनी हें दृश्य पेद्रोय पळयता जेचे हेर शिसे पळयतात कशें पळय एक धरणेंतल्यान एक जेजूक सर्गार उबारून व्हरतात आनी कुपा ताका मागीर रेवड घालतात मागीर ताचे उपरांत तुमी वाचला मागीर देवदूत येतात तांकां सांगतात कशें ताका उबारून व्हेलो तुमी पळयतात तशेंच तो सकल्या देवून येतलो म्हणून सांगतात मागीर ताचे उपरांत ताची जिणी पळया थंयच्यान तांणी भायर येयल्ले परत संवसाराक वचनात झाडां घेवन वचूंक नात मासली पागोवंक वचनात सीदा गेले माळये सालाक आनी दीस आनी रात म्हणल्यार बरी सतान आनी आत्म्यान बरोवंक घेवन एका मनाची जावन घेवन पळयत आत्म्याच्या येण्या खातीर ते मागूंक सुरू केलें त्या दिसान ताची जिणी परिवर्तन जाली केदार जेजूक रूप ताच्या दोळ्या मुखार उबारून व्हरची जाल्यार तेन्ना आपल्या दोळ्यान तो पळयता तेन्ना ताका ती उर्बा येता आनी मुखार हांव संवसाराचो न्हय कित्याक आतां जेजू ह्या संवसारान ना पयले तो जावंक परत संवसारी जावन आसले आनी तेन्ना पयले बी ताका एक पाटी जेजू अशें सांगता मेळ्ळ्या टायमार जेजू सांगता तुका आतां म्हज्या लागीं हांव खंयसर येता तुका येवंक जायना म्हूण घेवन ती वळ आमी आयकुया जाल्यार जो हांव सुवांजेल अवसर 13 आनी वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 7 पर्यंत जॉन चॅप्टर 13 वर्स 36 to 37 कितें सांगता आमी आयकुया सिमोन पेद्रोन ताचे लागीं विचारलें सोम्या तूं खंय वेताय जेजून जबाब दिली हांव वेता थंय तुज्यान आतां वाटदन येवंक जायना पळय हांव वेता थंयसर तुज्यान आतां वाटदन येवंक जायना तरी उपरांत तूं येतलोय पूण उपरांत तूं येतलोय म्हणून ताका तें समजना तूं खंय वेताय कितें करते म्हाका कित्याक आतां येवंक जायना म्हाका आतांच येवंक जायची मुखार तो सांगता न्ही की तुजे खातीर हांव जीव दिवंक जाय तयार आसा म्हूण घेवन ताजो भावार्थ आनी की संवसाराचो जावन आसलो भावार्थच नासलो पळोवंक गेल्यार तो आनी की संवसारी मनीस संवसारी तो चिंतून आसा पूण केन्ना जेजूक तो रूप आपल्या दोळ्या मुखार ताका उंच उबारले तो पळयता ह्या संवसारांत ताका त्या म्हळ्यार सर्गींच्या निवासाक आपोवन वचून तो पळयता त्या दीस ताका येवता समजता ओ आतां जेजू पयले वचोंक आसा ताजे उपरांत म्हाका वचोंक आसा म्हण घेवन आत्तां सांगलें उरता ताका त्या वेळार समजता आनी त्या वेळा उपरांत ताची जिणी परिवर्तन जाता मागीर तो दीस आनी रात म्हणल्यार बरी आनी पवित्र आत्म्या खातीर तो मागून आसता ताजे उपरांत केन्नाय तो संवसाराक गेल्लोय ना केन्नाय चुकून पडलोय ना केन्नाय नेगारलें ना केन्नाय फटून पडलो ना भावार्थांक अस्क जाल्लो ना ताजे उपरांत ताजी पत्रां पळया पयले पळय ताची जिणी कशी आसले आतां तो जेजू फाटला करून गेल्लो उद्देश कितें जेजून ताका 2 आजापाकान दाखयल्ले वैमू मासली राशीचे मासली धन दाखयल्ले एक पटी तो गरयेक वचोन घेवन एक मासलेच्या तोंडांत एक ते कॉयन हाडटा तिरुवोबांच्या खातीर मागीर जायते आजापा ताणें पळयल्ले त्या खातीर ताजे उद्देश दुसरोच आसलो मागीर ताका आनी जो केन्नाय लागचे आसले तूं श्रेश्ठ घे हांव श्रेश्ठ घे म्हणून तांचे मदें इल्ले कॉम्पिटिशन जाता आसले म्हळ्यार संवसारी जिणे खातीर पूण केन्ना जेजूक तो पळयता आपल्या दोळ्या मुखार ताका उंच उबारलो ताच्या पत्रांत तुमी वाचून पळया तो कशें बदलता पळया तो खंयसर ताच्या पत्रांत खंयसर म्हण ताणें कुडीची आजापा विशयांत जेजून केल्ल्या आजापा विशयांत ह्या मासली धरल्या विशयांत खंयसर म्हण ताणें सांगलें आसा की कुडीची आजापा खंय म्हणून बरयल्लें आसा की आज पळय संवसारी लोक ह्या संवसारी ती थोडे प्रिचर आसात न्ही की कुडीची आजापा सांगूंक लोकांक कशें पळय आपण अशें ओडूंक पळयतात
ह्यो पेद्रो पळया कशें आपणे जिणी तो बदलिता पळया. खंय सरी जेजो इतले आजाप केले, जुवां जावन दी, पेद्रोन जावन दी, जाकोबान जावन दी, या पावलोनी जावन दी, खंय सरी जेजो केले आजापा जावन दी, ताणें केले विस्मिता जावन दी, ताणें मासली धन दिल्ली जावन दी, या हजारांच्या लोकांक जेवण दिल्लें जावन दी, खंय सरी ताणें बरें ना. कुडी विशीं ताणें उलोवंकूच उलयनात. बदलाक जेजी जिणी कशी आसली, तो सवल्याक पाटी सवय आनी कश्टताल्यांक बेश्टेय नातलो, ताच्या जिणे विशयान ताणें चड आनी चड सांगूंक सुरू केलें. ताका मागीर कळ्ळें जाता आमी खंयच्या राज्य खातीर हांवें वावरूंक जाय जें मागीर जेजून केल्लें खंयचेय ताका मागीर उडास उरना. पूण पळया तो ताबर गुड्यार जेजो रुपांतर जाता पळय ते दृश्ट ताका उडास उरता. ते आपल्या पत्रान तो बरयता ते आमी आयकुया. पेद्रोचें दुसरें पत्र अवस्थर 1 आनी वळ 17 ते 18 पर्यंत आमी आयकुया. 2 Peter chapter 1 verse 17 to 18 पर्यंत आमी आयकुया. निजायकी देवा बापातावन मान आनी महिमा ताका लाभतना महिमेवंत वैभवतावन ताचे विशयान आयिल्ल्या त्या थाळ्यान अशें म्हणलें हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवला. मुखार पवित्र दोंगरार आमी आसल्या वेळार वस्तू ताळो आकाशांतून आयिल्लो तो आमी खुद्द आयकलो. तो पवित्र दोंगर म्हळ्यार ताबोर गुडो तो जावन आमी जायते फावटी आयकला जेचे रुपांतरा विशयांत. पळया जेजून रुपांतर जाल्लें ताका ताचें कितें म्हणटा आत्मीक कूड ताका पळोवंक मेळ्ळें. ते दृश्ट तो कशें उडास दवरून घेवन कशें तो बरयता पळया. हाचे पयलीं तो संवसारी जावन आसलो. पूण आज जायते लोक पळया अशे देवाचे सेवक म्हणटात, प्रिचर म्हणटात. आतां आदल्या हप्त्यांत अँड्रो बद्दल सांगलें न्ही की तो अंकल नरोला म्हणलो 10 लाख लोक येता जाल्यार कित्या खातीर येते आसात. तो सत इतले गुंडायन परगट करतले इतलो लोक येवंक साध्य आसा की. पण ताजे शिकवण आमी आयकलां. मदें म्हळ्यार बरें दिता उतर बरें दिता वय मदें मदें इल्ले संवसाराची प्रॉस्पेरिटी टिचींग इथं मिक्स करून सांगता. पुट्ट दूद न्ही दुदान तिल्लें साखर बसोवन घेवन पिये म्हण दिता. ते आदी करून लोकांक तें बरें लागता. आतां इतलो लोक येता म्हणजे ताणें एडवर्टायजमेंट कशें काडला ते आमी समजून घेवची. 10 लोक येता म्हणल्यार ते इंग्लिशान काले सांगतात लोकां जमवत लोकां जमेक वरता म्हण घेवन ते काले आसा उतर लोकां जमो आनी एका लोकां जमोवक आपण तशें वरता. म्हळ्यार मस्तू लोक गेल्यार हो हे सांगता की सत कळे जाला जायतो लोक येतात. हांगा तशें न्ही की आतां जावचे गुंपीन आसले गोविंदा म्हण घेवन आमच्या फिरगाचे इतले लोक येले आमच्या रितीन इतले लोक आतां आमच्या गांवांत एकलो आसा न्ही की भाव जायते कडेन गेला जशे लोक हारी येता. निजाय की तांकां अशें ह्या प्रमाणे सत ह्या पेद्रोन ह्या जुवान परगट केल्ले बरोबर सत आनी परगट केले जाल्यार लोक आसतो आसलो की तांकां तें आयकूंक जाता की. दुदा भितर इल्ले साखर आनी खीर बसोवन घेवन पिये म्हणून खीर दिला बरें दिता तांकां आयकूंक बरें जाता. हो आमकां प्रॉस्पेरिटी आनी ब्रदरान सांगलें थोड्यांक इल्ले दुडो मेळटा आसून की पुरो तांच्या भुरग्यांक शिकपा खातीर या येवन वयचे खातीर या थोड्यांक जायते प्रास आसा. तांचे हात दवरल्यार इतले पयशे आसा बेश्टे तांकां इतले लोक ते हारी येनात. आनी ह्या गांवांत जाल्यार कुडीच्या पट्ट्यान जायते लोक आसात देखून. आतां कुडीचे काही बरें म्हूण न्ही आतां आमकां बरेंपण जाल्यार देवाक आमी महिमा दिवंक आसा. पूण तें चड गरजेचें आत्मीक जावन आसा. आतां पळया देवान पळया इतले आजाप करून सचो देव पळया जाकोबाक म्हळ्यार इसाकोचो पूत जाकोब आसलो वयमू ताजे पेंगराचे खेळत सुकले मागीर तो कुंटून चलतलो वयमू निमोण पर्यंत तो बरो जालो की बरो जावना. निमणे पर्यंत कुंटूनच तो आसलो तो केन्नाय बरो जावना. जाल्यार पळया तो बरो जावनच रे पळया कशें आपल्या आस्कत घेवन देवाक तो आराधन करता पळया. बेताचे मुठीन उबे रावन घेवन देवाक कशें हरसिता पळया. देवाक तेय जायची जावंक पुरो आमचे एक हात पांय इल्ले अस्कत आसूंक पुरो आमकां दिम्मी घालूंक जायना हात उबरोंक जायना आमकां जावंक पुरो बसोंक जायना. थोड्यांक केले आसतात काही आसा पिडेस्त आसतात आनी थोडे हे आसतात कितें प्रायवंत आसतात तांकां सरळ बसोंक जायना. पूण असले आसकत काही आसून आमी देवा असो आमी मोग करता जाल्यार ते देवाक मानवत जावंक पुरो. आतां पळय आतां जेजोनी जायते लोकांक बरें करोना गी केल्ले हर एकले जेच्या फाटल्यान येयले गी थोड्यांची नांवां सैती ना. ते 10 जाणां कोडकारा पैकी एकलो मात्र पाटयलो 9 जाणां खंय गेले कळीतच ना. तर विधव स्त्रीक कोणाकी विधव स्त्रीचे त्या पुताक बरो केलो या जिवंत केलो ताचें नांव सैती ना कोण म्हणून गोत्तू ना. पण थोडे लोक आसले तो बार्तिमेवचो कोरडो तो मागीर भाव ताजो भावार्था खातीर तो बरो जालो वयमू. आनी थोडे जाण आसले तांच्या नांवांनी आसा न्ही तांणी 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री जावन आसली. आनी थोडे लोक आसतात ताजे जेजू फाटल्यान ताणें गेले बरी जाल्या उपरांत ती मागीर तो एकलो आसलो न्ही की सिमिस्त्रीन तो जियेतलो पळय देकापोलीस म्हळ्यार 10 शारांनी जेजूच्या विशयान ताणें सुवार्ता प्रगट केली. थोडे आसा थोडे नांव म्हणणे आनी थोडे लोक बरे जाल्या उपरांत फाटी संवसाराक वयतात. आज जायते लोक आसूंक पुरो कुडीचे काजापा म्हणून घेवन वेतात बरे जाल्या उपरांत मागीर संवसाराचे जातात ते देवाक पसंद ना. बदलाक पेद्रो जावन दी जोवान जावन तांणी कशें सुवार्ता प्रगट केली पळय कशें आपल्या पत्रांनी खंय सरी आजापा विशयान जावन दी ह्या संवसाराची प्रॉस्पेरिटीचें खंय सरी नातले. बदलाक ह्यो संवसार कुसडो म्हूण सांगता कोयर म्हूण सांगता आनी नश्ट म्हूण सांगता तसो पेद्रो तातूंतच आमी आयकुया 2 Peter chapter 1 verse 4.
पेद्रोचे दुसरे पत्रत अवसर एकांत 4 ओळ कितें सांगता. ह्या आपोवण्या वरवीं अदीक वर्ती आनी मोलादीक देणी ताणें आमकां दिल्यांत. हांचे वरवीं कुसड्या अवगुणांनी भरून गेल्ल्या संवसारांत हांव पळय कुसड्या अवगुणांनी भरून गेल्या संवसारांत सुटोन देवाच्या सैमाचे तुमी वांटेली जायशें केलां. तशें बरयता जाल्यार पयलीं तो कुसड्या त्या संवसारांतल्यान तो सुटला वैमू देखून तो अशें बरयता हे संवसार कुसड जावन आसा नश्ट जावन आसा आमी कशें सुटल्या तुमी त्या संवसारांतल्यान भायर येयचे म्हणून हांगा पत्रां बरयता. आनी हे सुतर आमकां आयकूंक मेळटा सांव पावलो बी बरयता आमी आयकुया फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3 आनी ओळ 8 कितें सांगता. फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 8 थंयसर सांव पावलो पळया पयले संवसारी मनीस जावन आसलो पूण केन्ना ताका देवाचो ताळो आयकूंक मेळटा तो आत्म्यान भरता तो कशें हांगा पत्रान बरयता आयकुया. कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सुम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. ताचे पसत सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांव लेखलां. पळय तो कोयर म्हूण हांव लेखला म्हणून ह्यो संवसार एक कोयर जावन आसा एक नश्ट जावन आसा आनी कुसड जावन आसा तातूंत कांय घाण शिव आनी कांयच ना म्हणून कशें ते आत्म्यान बरोवन जियेतले पळया. जेजून सांगले हांव जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तुमी संवसाराचे न्हय म्हणून जसो उतर मागीर सांपले कडेन सांगता तातूंत आमकां आयकूंक मेळटा आमी सकयल सर्गींचे नागरीक म्हणून तांचे उलोवणे जावन दी तांचे ते सुवार्थ जावन दी तांचे शिकवण जावन दी हर एक संवसाराक हर एक सर्गींच्या कितें सर्गींच्या राज्या विशयन आसले देवाच्या राज्या विशयन आसले हे आत्मीक वाडावळेक संबंद जाले ते आसले कित्याक संवसारी विशयांत इल्ले बसून घेवन इल्ले कुशल बरीत करून घेवन कितें सांगतात पळय ते एक मिश्रण सांगिनातले केवळ देवाक महिमा जायची आत्मोबाचे जायचे एकच ते उद्देश जावन आसले. ह्या प्रमाणे तांची जिणी आसली देखून आतां आमी पाटी वशा धर्मजाची कृत्या अवसर 4 आनी ओळ 13 कितें सांगता परत आमी आयकुया. ऍक्ट चॅप्टर 4 वर्स 13 कितें सांगता. पेद्रू आनी जुआंव शिकप नाटलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात तें पळोवन निती सभेचे सांदे विजमीत जाले पूण ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें जेजूचे सांगातांनी आसले मात्र जेजू तांचे जिणी बी आसले त्या देखून तांकां क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडलें. आज ते धर्म म्हळ्यार जिणी आसले आतां धर्म जावन गेला. निजाकी खंयसरी धर्म स्थापीत केल्ले या जेजून धर्म हाडले या शिसांनी धर्म सुरू केले खंयसरी ना ते एक क्रिस्तांव म्हणून नांव पडलें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार त्या प्रमाणे तांची जिणी आसली ते बी आमी जालें नियाळ करया. तातूंतच धर्मजाची कृत्या अवसर 4 आनी ओळ 30 आनी 2 कितें सांगता. ऍक्ट चॅप्टर 4 वर्स 32 कशें कितें सांगता आमी आयकुया. भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जाल्लो तांचे मदें कोणूच खंयचीच एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. सर वस्तू तांणी एकामेका वांटून घेतले खंयची आपणाची म्हूण लेखिनातले संवसारा संबंद हर एक तांणी इकून घेवन ददूच्या हेंच्या पांयदळा हाण दवरतले आनी आपणाचे म्हूण खंयचे लेखिनातले संवसार तांणी संपूर्ण ते पाठ करून तरी जियेतले. आजकालच्या संवसारांत ते साध्य आसा की पळया पयल्या आमी आयकलें की एक अमानाचें जालें ते म्हणे जावंक साध्य आसा की एटलिस्ट ते म्हणे जाल्यार बरें आसलें. आज क्रिस्तांव म्हूण सांगतात क्रिस्तांव मदें कितले पंगड सुरू जाला कितले एक डिनॉमिनेशन खंय आनी केले समर्थ खंय कितले सुरू जाला कितले तांचे डॉक्ट्रीन म्हणून घेवन कितें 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 म्हणून घेवन एकल्याक आनी कितें सतोग्राफी जालो तो आनी एका खंयच्या वाट्यान गेलो कितले विंगड सुरू जाला पळय. पूण सुरविल्ले क्रिस्तांव तशें नासले तांचे मदें एकच पंगड आसले आनी तेच एकच साबाती आसले आनी एका मनाच्यान एका काळजाची जावन तांचें कितें आसा तें हर एक वांटून घेवन एकामेकाच्या गरजान ते पावतले कितें संवसारी आस पळय तांणी दवरून घेनातले आनी इतले प्रमाण तांणी विकून घेवन तांणी कितें म्हणटा दान केला रे तांचे मदलो गरजेवंत म्हणलोच नातलो म्हणटा. तातूंतच 35 आमी आयकुया. तातूंतच 35 विकून मेळ्ळलो दुडू हाडन दमदूताच्या पांया सरशी दवरतले आनी दमदूत हर एकल्याक ताचे गरजे ते गीत तो वांटतले. मागीर तांचे मदें गरजेवंत म्हणलोच नातलो मागीर तांकां आमकां आयकूंक मेळटा वयमू तितल्याक म्हळ्यार त्या प्रमाणे तांणी देवाक ते समर्पीत जाल्ले त्या प्रमाणे देव तांकां राखून व्हरतलो. आतां आज पळय आमी संवसारी शिकप म्हणून घेवन संवसार शिकपा फाटल्यान आमी वता ह्या शिकप नातल्यार आमकां बरें काम मेळना काम नातल्यार आमकां पयशे नात पयशे नातल्यार आमकां जिवन जिवंक जायना म्हणून आमी चिंता जालो. पयलींचे लोक कशे जियेतले पळय तांकां ते कांयच पळोवन वचूं नातले मात्र न्ही तांकां केन्ना जेची वळख जाल्ली पळया तांचे कितें संवसारी ते शिकप जावन दी संवसारी कितें तांचे ते कितें म्हणटात इल्ले हातेर आसले जावन दी या त्या जादूगिरीचे ते बूक जावन दी ते प्रकार कशें हुलपून घालतात पळया. तातूंतच ऍक्ट चॅप्टर 19 वर्स 19 कितें सांगता. आपोस्तलांची कृत्या अवसर 19 आनी ओळ 19 कितें सांगता.
या देवाच्या त्या पवित्र आत्म्या मुखार हे प्रकार कांयच नाही म्हणून घेवन कितलेगी हजारांचे ते मोल आसचे कशे हुलपून ताणें उडून सरतात पळया. जादूगिरीची व्याप्त कर्ण असलेल्या 12 जणांनी तांची पुस्तकां एकठांय केली आणि सक्ता मुखार ती उलपायली. या पुस्तकाचे मोल लेखन पळयतना सुमार 50,000 रुपया नाण्यांचे मोल जायत म्हण कळून आयले. त्या काळार 50,000 म्हळ्यार ह्या काळार सुमार 1 करोडांचे एक मोल आसूंक पुरो वय मू तितले 1 लाखांचे करोडांचे पुरा ते पुस्तकां प्रमाणे हुलपून बसकन सोडले. संवसार म्हणजे कितेंय सामकें नाका, केवळ आमकां सर्ग जायची आनी त्या प्रमाणे आमकां जिणे आसूंक जायचे म्हळ्यार कितलेक त्याग ते करनासले पळया. आनी तांचे जिणे बी ताणें तशेंच त्या प्रमाणे जिवन आसतले. तातूंतच दमदूताची कृत्या अवसर 2 आनी 40 आनी 6 कितें सांगता. Acts chapter 2 verse 46 कितें सांगता आमी आयकुया. तांचे जिणे बी कशें ताणें जिवन आसलें त्या काळार. हरी एक दीस एक मनान देवळान ती सांगता मेळटली. एका मनान देवळान ती सांगता मेळटली आनी उंडो मोडोवंक घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या संतोषान आनी सादेपणान देवाक ओगळाप दिवन जेवतली. पहिली वळ समेस्त दमदूतांची शिकोण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एक तरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावंच्याक तिरासणेन आपलो वेळ खर्चितली आनी केन्ना ताणें सांगता मेळटली. हप्त्यांत 1 दीस 2 दीस हर एक दीस पळया. आतां पळया आमी हांगासर 2 दीस येता वय मू पूण थोड्या लोकांक 6 दीस येवचे एक भाग आसा. थोड्यांकी म्हळ्यार आतां विनवणेची मागणी सुरू जाल्या उपरांत 6 दीस येतले आसात. 4 दीस विनवणेक 2 दीस मागणे घेतले आसात. तांचें मन तांकां संवसाराक कांय ओडोवंक तांकां आस्पदत ना. पूण आमी पळया आतां 2 दीस आमी ह्या 5 जाणां आमी आसा जाल्यार 5 दीस आमकां संवसारांत जियोवंक आसा जाल्यार संवसार वरता की ओडिना. त्या देखूनच ते पुरा नाका म्हणल्या खातीर हर एक दीस म्हणल्या बरी ताणें देवळान ताणें एकठांय जातली आनी तांची जिणी बी तशेंच आसली. ताणें एका मनाची जातली, वांटून घेतली आनी कितें भावपणाची एकठांय म्हळ्यार एकामेकाच्या गरजान ती पावतली हर एका कामांत. आतां आमी हेब्रेवांक बरें पत्रांत आमकां आयकूंक मेळटा पळय सांगाता म्हळ्यार एक संवय आमी सांजचो न्हय म्हूण घेवन सांगाता म्हळ्यार मस्त गरजेचें जावन आसा भाव भयणीन. हातून आमी एक एकवट आमी दाखोवन दिवंक आसा. कशें एकवट बाप आसावे बी तसो एकवट एकामेक आसावे. जितून दिले 2 उपादीस आसल्या वय मू मागीर ते एक जाले पूण पयले 2 उपादीस दिल्ले. बापाचो पयलो मोग मागीर एकामेकाचो मोग करा म्हणून हे आमी दाखोवन दिवंक जायची. एकवटांत आमी दाखोवन दिवंक जायची. देखून हांगासर येवनचे आमी रावचे न्ही. आमी घरांत आमी युट्यूबार कोणाय आयकयत वय मू पूण हांगासर आमी येवन आमी आयकता एकामेकाच्या गरजांत आमी पावता जाल्यार सगळो दीस हांगासर बसून आमी रावता जाल्यार तो एकवट आमच्या तान दिसून आमकां येता. पूण पळया आज हे क्रिस्तांव म्हणले ह्या क्रिस्तांव समाजांत अशें जाता की त्या काळार आतां सुमार आमी आयकलें न्ही की क्रिस्तांव सुरू क्रिस्तांवची जिणी कशी आसली आमी आयकले जायते आमी आयकले वय मू. त्या प्रमाणे आज हे धर्मान जावन आसा की हप्त्यांत 1 दीस खंय कडेन मेळटा इगर्जेंत म्हणल्यार संडे मास आसा त्या देखून थोड्यांक नांवूय पडलां संडे क्रिश्चन म्हणून. कित्याक 1 दीस येतात 1 वराची एक हे आसता मीस आसता तातूंत एक 15 मिनटाची शिकवण आसता या शर्मो आसता. अशें आसा की आजकाल पयलेचे बरें आमकां आयकूंक मेळटा की पळोवंक मेळटा की कितले बदलला पळय कितले एक बदलावण जाला पळय. कशें एक जिणी आसले कशें धर्म जावन गेला पळय. कशें एक मोग पयले हे पुरा जातले मोगान जातले. देवाचो तांकां वर्तो मोग आसलो देखून ते मोगान जातले. आज मोग ना आज कायदो मात्र. म्हाका एक कायदो पळोवंक आसा त्या देखून आमी इगर्जेक वयचे कायदो पळोवंक आसा देखून आमी आनुवल कायदे पांचे त्या प्रमाणे आमकां जावन गेला. आनी 1 वराच्या मिसान कितले पूण आमकां एक 15 मिनटाचें शिकवण कितलें आमकां आयकूंक जाता न्हय की. हांगा खाली 1 वर न्हय सवे 1 वरच एक शिकवण आसता. एकल्याचें शिकवण एक सवे 1 वर आसता. 15 1.5 वर आसता. खाली शिकवणच सवे 1 वर आसता वय मू. आनी हे पावना म्हणल्याक मागीर वस्ते रितीर पावना म्हणल्याक वाडोळ्याची रितीर कितले पळया. एक मनशाचें एक काळीज एक आत्म जिका जेला कितले वावर करूंक पळय ते 1 वराच्या मिसान साध्य आसा की या 15 मिनटां शिकवण साध्य आसा की. वयल्या वरात कितें शिकून गेल्यार कोणाचें आत्म बचाव जाता की ह्या ते काळे जितले धारण जाले इतल्या वर्सांनी ते कितें रुपांतर जावंक साध्य आसा की. आमी ह्या पवित्र पुस्तकांत आयकला न्ही की तो 38 वर्सां तो एकलो धारण करून आसलो पळय एकलो मनीस. 38 वर्सां तो पिडेस्त जावन आसलो. ताजे काळीज मोवळोंक ताका साध्य जावंकच ना. अशें आसतना कितले म्हजे काळीज कितले धारण जाला कितले शिकवण दिवचे गरज आसा कितले आमी देवाचे परगचे गरज आसा. आज सैतान बरें न्हीद करता आसा गे म्हणून बरें मानते करता ताजें काम तो काही कामच ना. आत्मे विभागचे ताका कामच रावे रावना आसूंक बरो. कित्याक म्हळ्यार कोणाक आपणे दिल्ले पळय तेच विश्वासी रावूंक नात. तेच आज लोकांक जायले प्रमाणे कुशल बरीत करना आसात. लोकांक मनोरंजन करचे खातीर तांचे खातीर पदां सांगून आसात. त्या खातीर की तांकां देवान विसरून काडले. त्या खातीर की तांकां देवान तांकां कितें ह्या सेवेन दवरले.
आनी पळय हे लोक पळय कोणाक आत्मे बचाव करचे काम दिलें तेणीच आत्मे विभागचे या तांकां नासाक वचचे काम करनासल्यार मागीर आनी सैतानाचें काम खंय उरलें ते कारणान एक गाद आसा न्ही बेली एद्दू होला मेदर म्हणजे कालगे एक गाद आसा न्ही आत्मे बचाव करतले तर आत्मे विभाग करनासा जाल्यार पळय आज ह्या समाजांत अशें पळय जावन आसा पयले सुरिल्ले क्रिस्तांव कशे आसले आनी आज हे धर्म म्हणून कशे आज जिवन आसात पळय आनी लोक की तांकां शिकयतले नात पुरा आडवटेक गेलात या तांकां सत उगडापे करतले नात तशें म्हणून सगळे कम्युनिटीक आमी सांगूंक जायना सकड याजक पातकी या सकड याजक सुकून पडला आमी सांगूंक जायना थोडे आसात ना म्हणणे थोडे आसात सतान प्रकट करतले आसात जेच्या मोगान वावर करतले आसात बरे याजकी आसात ना म्हणणे पूण प्रॉब्लम कितें की म्हळ्यार तांचे इल्ले आवाज इल्ले दामतात वय मग तांकां चड वयर येवंक दिनात हांव ल्हान आसतना एकलो याजक आसलो त्या याजकाक आजुनूय आमच्या त्या फिरगजीचो लोक उडास करतात कित्याक म्हळ्यार पयले फावट तो याजक येयल्ल्या टायमार आमकां सगळे फिरगजी तो सांगता घेवन तो चलतलो जावंक पुरो थोडे इल्ले संवसारी कामां ताणें केल्ले आसात म्हळ्यार हांवें सांगलें न्ही हाचे पयलें तो स्कीट करूंक नाटकां करूंक या आनी कितें कॉयराक आनी पुरा हांव बँडान पुरो आसलो म्हाका पुरा जबरदस्ती बँडान गेल्ले कॉयरान ती हांव आसलो आमकां बरें जबरदस्ती ताणें केल्लें म्हळ्यार मुखार येजी थोड्यांक लोकांक मुखार हाडचे खातीर मस्त उत्तेजन केल्लें आसा संवसारी रितीन जावंक पुरो तें पूण थोडे आसा पळय मागण्या विशयान ती एक आमच्या फिरगाजी एक मागण्या करून शिकेलो एक वर्त एक ह्या जाग जावन आसा सकाळीं सांगचे आसा त्या मागण्याचे एक दिवो पेटोवन गेल्लो आमच्या फिरगाजीन म्हणून आनी टायम मॅनेजर म्हणून कितें म्हणून ताणें शिकून गेल्लो पंक्च्युअलिटी कितें म्हणून 8 वरां जावन ते सेकंडचो कांटो 12 पावतना हांगा मिसाचे ते बेल्ल जातले तितले एक पंक्च्युअलिटी म्हळ्यार लोक येवन दी येनासतना रावन दी जाल्यार त्या दीस गोळी बापी येवसो आसूं दी तो 2 मिनटां लेट जाल्यार तो राखून रावनातलो तितले एक म्हणजे तितले स्ट्रिक्टी आसलो वय पूण तितलोच प्रामाणीक जावन आसलो तितले सतान तो जिवन आसलो पूण ताका निमाणें पळय मागीर आमकां आयकूंक मेळ्ळें ताका खंयचे की बिदर की खंयचे उत्तरा कर्नाटका खंय उदकांतल्या गांवांक ट्रान्सफर करून सोडले आसले ह्या जागांची गत अशेंत जावन वता पूण अशें म्हणून तांणी सतान पाटी सरची न्ही आतां सतान म्हणटना तांकां जायते लोक येनात न्ही की एकलातान सुरू जाता सुरू जावचे एकलातानच पूण ताका ते सांगतात न्ही की काडगीचे तुमी पळय लागीं हे आयका लागीं कशें सुरू जावचें म्हणून बुश फायर म्हणटात पळय ते एकूचपुटी सगळ्या हे रानाक उजो पडटा की ना न्ही पयले खंय एक खोलयेक लागून गोर उजो पडटा मागीर ते वारे वचून घेवन आनी इल्ले उजो तशें सगळे एक रानाक उजो पडटा त्या प्रमाणे सतान जियेतले आनी हेरांक एक उजो जावचे बरी हेरांक एक कितें म्हणटात आत्मे बचाव करचे खातीर जिवंक जायची आमकां कोणी नात आमकां सांगा दितले नात म्हणून तांचो आवाज ताणें उणें करचें न्ही आतां आमचे पळय फादर जेरी कशे उबे रावनात गी आसात तशें जायते ह्या जागांनी आसात एजरा आनी नेहमे कशे उबे रावले पळय त्या दिसा तांचे लोकांच्या दोळ्यान दुकां येवनात गी ता जावंक पळय तांचे जिणी बदल ते आसले कोण ना जावंक पळय तांणी मनोरंजन करूंक येयल्ले आसूंक पुरो पूण तांकां त्या दिसा ना आज आमकां कांय नाका पदां नाका पूण देवाचो संदेश आसा म्हणून धैर्य उबे रावन सांगले जाल्यार लोक बदलते नात गी कितले पळय जावन कितले अवकाश आसलो पळय एक दीस तांकां लेख दिवंक आसतले देवा मुखार तुमकां हांवें अवकाश दिल्लो न्ही गी देव तांकां खंयची जावन विचारतलो इतले लोकांक तुमी आडवटेक व्हेल्ले न्ही गी म्हणून देखून आतां आमच्या फिरगजीचो म्हळ्यार आमच्या त्या फिरगजी आदल्या फिरगजीक आतां नवो एकलो याजा केला सुमार 2-3 वर्सां जाले पूण ताच्या विशयान आमी आयकला तो भारी एक लोकां मोगाळ याजा खंय सांगता की मोगान तो चलयता खंय कोणाक अशें काही जबरदस्ती करचे कांय ना हांगा येतले की तो काही उपद्रव करचे अशें कांय ना तो सांगता की सांगाता घेवन तो चलता पूण एक दीस कालें जालें की म्हळ्यार आमच्या फिरगजीचो एकलो भाव आतां येता तो मागण्याक अप्रूप येवन वता ताका ताच्या घरा गेलो तो आनी ह्या जाकांनी गोरकार कितें सांगाता गेले ताच्या घरा गेलो पूण त्या दीस सांजवार तो हांगा आसलो मागीर ह्या जाकान त्या वाड्याच्या त्या लुवादाक सांगले खंय त्या भावाक म्हाका मेळोवंक सांग म्हणलें की म्हाका मेळोवंक सांग ताका तेले उलोवंक आसा म्हूण सांगलें की जायत म्हणलें आनी त्या भावाक ते विशय आयकूंक मेळ्ळो उपरांत ताणें चिंतलें हो आतां पात्राबा कळ्ळा हांव हांगासर वेचे म्हाका आतां बंदोबस्त करचेर आसात म्हणून घेवन ताणें चिंतलें पूण तो इल्ले धैर्य दी तो पयले तांणी इल्लें सांगून नासलो आमच्या म्हाका उपद्रव जाता नासलो ताणें आमकां सांगून नासलो ताणें ह्यो भाव भारी एक एक्सायटमेंट जालो भारी उर्बेस्त जालो ना म्हाका कोणें बंदोबस्त करूंक जायना हांव येयल्यार बायबल घेवनच सर उतरां दिवन घेवन म्हजो भाव तूं सरता म्हणून एक भारी भाव ताची उमेदीन तो बरो नासलो त्याच म्हज्या घरा येवन कोणें म्हाका बंदोबस्त करूंक जायना म्हणून भारी एक उमेदीन तो आसलो मागीर ह्या जाकान ताका आपयला म्हणलें खबर आयकला उपरांत ताका कळ्ळें हो खंय गे म्हाका बंदोबस्त करचेर आसा म्हणून कळ्ळें ह्यो बरें एक प्रिपेर जावन गेलो की आतां हांव सोडना ह्या जाग म्हाका सोदूंक घेवन येता की हांव त्या जागा सोदूंक घेवन येता म्हणून ह्या जागाच्या सिधा घरात गेलो की येवन घेवन सिधा धैर्यान वचून घेवन विचारलें की फादर तुमी आमच्या घरा येयल्ले की हांव नातलो हांव मुलकी गेलो अशें सांगलें की मुलकी गेल्लो जेरीचे फादर जेरीचे रितीरीक गेल्लो कितें गजाल पुरो विचारलें की
तुजें नांव कितें की म्हणलें नांव परत सांगलें की तुस्त घे वय हांव तुज्या घरा येयल्लो पोर 1 मिनट राव म्हणलें की मागीर ते अकावंटंटाक आपोवन घेवन ताका एक 10,000 रुपया दी सायब म्हणलें की म्हणल्यार ताका 10,000 रुपया दिले की सांगलें की तूं इल्लें गरजेंत अशें न्ही गी तुका 3 भुरगीं आसात न्ही गी शिकपा खातीर इल्लें कुमकान येयला देखून तुजें एक नांव हांवें एक नॉमिनेट केलें तुका ते 10,000 रुपया दिवंक येयल्लो तूं नातलें आतां घेवन वच म्हणलें की तो चिंतून येयल्लो काले म्हाका बंदोबस्त करतात म्हाका आनी वचूंक दिनात म्हाका लिस्ट नांवां करतात मागीर सांगता हांव पुरो तयारी करून गेलो देवाचे तर परत भायर करून गेलो थंय गेलो 10,000 रुपया दिवन धाडला म्हणजे तशें थोडे बरे याजाकी आसात ताणें सांगचें आसा केन्नाय तांकां भायर गेलां कित्याक म्हळ्यार आतां भायर गेले म्हणटाना केवळ हांगा येयल्ले म्हणणे जायते लोक आमच्या फिरगजींत आसलो म्हळ्यार आमच्या निजाकी सांगता हांव वटपूण सांगचें न्ही त्या इगर्जींत आसा पळय मस्त एक मागण्याची एक स्पिरीट हांवें पळयला जायते लोक थंय आसलो सगळो एक फिरगजीचे एक 80% लोक म्हणे पडटा म्हणे वचून ह्या जायत्या रितीर आनी हर एक वर्स म्हळ्यार रितीर जावनच आसता आतां ते बागायंत हप्त्यांत 3 दिसाचे रितीर आतांय जावन आसता तितले एक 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 कितें मागण्याचो एक स्पिरीट त्या फिरगजींत आसा हांवें पळयला पूण पयले कोण पळय जायते मागण्यांत आसले पळय ते जायते लोक आज बायबल गी या आनी कितें न्यू लायफ गी या आनी खंयचे पंगड आसा न्ही तांचो भायर गेल्ले आसात जायते लोक गेल्ले आसात आतां आमी हांगा येयले म्हणणे जायते लोक भायर गेल्ले आसात त्या देखून तांचे खातीर त्या पाद्राबान सांगचें की आतांच्या ह्या जाग्यार सांगचें की आतां भायर गेल्ल्यांक आमी बंदोबस्त करची सारकी जायना पूण तांकां मोगान तांकां पाटी हाडूंक तांकां बी आमच्या इगर्ज मध्ये पाटी हाडची ते आमी वावर करूंक जाय अशें ताणें सांगचें की तांकां कोणी बंदोबस्त करिनाका तांकां कांय सांगिनाकात अशें म्हणटा की म्हळ्यार तशें एक थोडे ह्या जाग्यांनी आसात आतां म्हजी जिणी पळया आतां हांव काले समर्थ सोडून या धर्म सोडून या जेजूक सोडून हांव भायर गेला गी पूण सुरवेले क्रिस्तांव तशें नासले भाव भयणीन पयलेचे क्रिस्तांव या तसं पयलेचे कितें म्हणटा हे क्रिस्तांव म्हळ्यार धर्म या क्रिस्तांव म्हळ्यार जिणे अशें सुरवात जावना आतां चड तेंपा पयले आमी वेचे नाका आतां थोडे गजाल सांगूंक गेल्यार मस्तो आसात आतां म्हजो एकलो आब आसलो ताणें केन्नाय आसा पळय पयल्यांची पळय हिस्ट्री पळय सांगची आसलें म्हाका ते भारी खुशी जावचे आसले ताणें थोडे ह्या जाका विशयान ती थोडे फिरगजकारा विशयान पळय सांगले पळय विशय बरो आसा तो आपल्या निमाणे दिसांनी ताणें इगर्जी पळय वेचे बंद केल्ले काल्याक म्हळ्यार ताका एकदम राग आसले ह्या जाका विशयान आतांचे ह्या जाका पयलेचे बरे नात पयलेंचे ह्या जाग पळयची ताणें अशें उबे रावतले तांकां मायक ना तांकां सावंड स्पिकर ना जाल्यार अशें ताणें सुवार्थ दितले अशें देवाचे दितले तांकां आयकून घेवन सक्कडे थटक्क जावन आसतले एक पिन पडल्यार आवाज पळय तितले पिन ड्रॉप सायलेंट आसतले आतां तशें पळय दिसून येना म्हण तो ताणें सांगचें आसलें पळय ह्या जाग तशें आसले तितले उर्बेस जावन आसले आनी ह्या जाग म्हणटा सांगता की एक तराची भिरांत तांकां मेळोंक की भिरांत देखून असो पयलींची जिणी अशें जावन आसले आमी परत ती ओळ आमी आयकुया 2 आनी 22 कितें 43 कितें सांगता सुमेस्त दमदुतांची शिकोवण आयकुच्यात भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करशीताली आपलो वेळ मागणे करच्यांत सांगाता मेळच्यांत एकामेकाच्या एकतरांत ताणें तिरासण वेळ खर्चितलो म्हूण सांगता ताणें वेळ विबाडनातले संवसार ताणें पाटी वचूनातले आनी असल्यांचे देख दिवचे खातीर हांव पावले एक पळय सांगता तुमी म्हजो पाटलाव करा कित्याक म्हण हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता म्हणटा कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 11 कितें सांगता 11 आनी वळ 1 कितें सांगता 1 Corinthians chapter 11 verse 1 कितें सांगता देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हळ्यार कितें म्हळ्यार ते जिणे त्या प्रमाणे आसले त्या प्रमाणे ताणें जायते फावटी बंदे गेला ताका फातरायला ताका जिवशी मारूंक पळयला ताका जायते फावटी कितें म्हणटात रोतांनी मारला कितले पळय तो सांगता न्ही की आपल्या पत्रांत सांगता न्ही की कितले कश्ट ताका मेळ्ळे पळय जाल्यार तो जिणे ताणें केदींच कितें म्हणटात जेजूक महिमा जावचे बरेत जेजूक उंच उबाचे बरें तो जीव नासलो त्या देखून तो सांगता म्हजो पाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता म्हण घेवन आनी तशें एक सुरवेले क्रिस्तांवचे जिणे त्या काळार आसले मात्र न्ही पूण तातूंत सामको आयकूंक मेळटा आतां असले जिणे आमी जियेतना जावंक पळय जायते कश्ट आसात इतले सुलभ ना वयमू जेजू सांगला न्ही की अशी दरडांतल्या भितर सरूंक हर प्रयत्न करा म्हूण सांगला वयमू त्या देखूनच त्या धर्माचे कृत्यान आमकां आयकूंक मेळटा आमी आयकुया धर्माची कृत्या अवसर 14 आनी वळ 22 कितें सांगता Acts chapter 14 verse 22 कितें सांगता आमी आयकुया देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कठीण कश्ट मारतले म्हूण सांगता पळय आमी आयकुया पावलान आनी बार्नाबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी फिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले वाटेर आसता
भावार्थान थीर रावंक शिसांक ताणें उत्तेजन दिलें. भावार्थान थीर रावंक शिसांक ताणें उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरत जाय. देवाच्या राज्याक प्रवेश जावंक जायत्या कश्टांतल्यान उतरूंक जाय जे म्हणून सांगलें. म्हळ्यार जायते कश्ट आसा वय, इतले सुलभयचे न्ही. कित्याक आमकां कश्ट घे म्हणल्यार आतां पळय, इतले वर्स आमी संवसारी जिणे जिवन आसले, ह्या कुडीक ह्या संवसाराक आमी चिडकून आसले. आतां आत्मीक संगती म्हणटना आमकां केले जाय जावंक पयले कश्ट जाता वय संवसार सांडेची. आतां आमी सांगले धर्म ते रिती रिवाज तातूंत आमी भायर गेल्यार जावंक पळय कितें आमचे मालगाडींत देंवन येयला न्ही गी, आमच्या घरांत सक्कडी तेच पाळटा न्ही गी, तांचे मदें हांव एकल्यान कशें रावचें. पण ह्या विशयांत आदल्या हप्त्यान पाद्रावान ते शिकवण दिला न्ही गी. दोग तेगा विरोध, आवय सुने भाव कितें पुता विरोध, बापय धुवे विरोध जावंकच आसा. अशें जावंकच आसा, विंगड जावंकच आसा. हांवें सुरू सांगलें न्ही, दैवी कुटुंब म्हळ्यार विंगड जाल्ली परजत ती जावन आसा. आनी आमी धर्माची आमी समोर्थीची ह्या लोकांची म्हणून आमी चिंतून जिवंक जायना, विंगड जावंकच आसा. कित्याक म्हळ्यार इतले वर्स आमी ताका चिडकून आसले, आतां भायर येतना आमकां इल्ले कश्ट मारता. पूण पळया, आमकां ल्हानतनास जर तर आमी देवाची वळख आमकां दिल्ले जाल्यार सामुएलाक दिल्ले बरी. सामुएल पळया, ल्हान भुरगो आसतनाच ताका तेंपलान भेटले वय सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसरी 1:28 कितें सांगता. 1 Samuel chapter 1 verse 28 कितें सांगता आमी आयकुया. देखून हांवें ताका सोरेस्पराक भेटयला, आपली जीणभर तो सोरेस्पराक भेटयलेलो जातलो. जीणभर सोरेस्पराक भेटयलेलो जातलो. ताका ल्हानशे प्रायर ल्हान भुरगो आसतना ताका भेटयले. ताका केदें केदें ह्या कितें म्हळ्यार देवाचे उतर पाळोवंक या त्या वाटेन चलोवंक जेजूचो फाटलो तांकां कश्ट मारूं ना. कित्याक म्हळ्यार ल्हान भुरगो तानाच ताकाच पळय ताचें मन कितलें नितळ आसलें देखून देव हर एक पटी सामुएला कडेन उलयतलो, एली कडेन उलोवंकच उलयनासलो. कित्याक म्हळ्यार एली पळय जितले वर्सां आसलें पळय ताची जिणी सारकी नासली. पूण ह्यो ल्हान भुरगो जाल्यार ताका की कशें देवाचो संदेश आयकूंक मेळटले पळय. आनी ते न्हिदचे बेडरूमय पळया देवाच्या सोल्ले पेट आसल्या कडेन तो न्हिदतलो. कितलो पळय एक देव कशें विश्वासी जावन आसलो. आपल्या निमाणे उतार प्रायर लेगून तो उबो रावन तो लोकां मुखार सांगता, हांवें केन्ना म्हणजे तुमचो पाडो तुमचो गाडो जावन दी तुमचें कितें म्हणजे मोंज तें विसरलें आसा गी, तुमचे कडेन काणयो विसरले आसा गी म्हणून ताका केदें संवसार हे आशा नासली. कित्याक म्हळ्यार ल्हान भुरगें ताका त्या प्रमाणे वाडयल्ले. पूण आतां संवसार तशें जाला गी, एक भुरगें जल्मलें म्हणटनाच ताका मागीर संवसाराचें करतात वय गी न्ही गी. पळय जल्मून एक अर्दें वर जाय जाल्यार ताका मागीर ताका खाण दिवचें, कुडीचें खाणा विशीं ताका शिकोवचें. आनी व्हड जाल्या उपरांत ताका मागीर पवित्र स्नान म्हणून ह्या आनी दुसऱ्या धर्माचे तांच्या धर्माक ताणें भेटवून घेवन एक धर्माचें करचें. आनी इल्लें व्हड जाल्या उपरांत मागीर इस्कार म्हणून संवसार शिकपा फाटल्यान धाडचें. शिकप नासल्यार आमकां मागीर जिवंक जायना म्हणून. म्हळ्यार भुरग्यांची जिणीत तशें जावन गेलां. ल्हानतनात कुडी फाटल्यान, खाणा फाटल्यान, शिकपा फाटल्यान, ह्या धर्मा फाटल्यान ल्हानतन आमकां अशें इंतून चिड्डून ह्या इंतून रोमून गेलात की त्या देखून थंयच्यान आमकां भायर येतना इल्ले कश्ट मारतास. त्या देखून सांगता देवाच्या राज्यांत प्रवेशांक जायते कश्ट आसा म्हणून. पूण हे पुरा उतरून घेवन जायते लोक, जायते भावार्थी लोक त्या प्रमाणे जियेले. कितें म्हण तांकां कितें म्हणटा जेजूचो फाटलो करून कितें आडखळ आसा जाल्यार ते हर एक आस्त बदीक पुरा विकून घेवन जेजूचो फाटलो करतलो. कितें दिस आमकां आडखळ हाडिना जो म्हणून हे कितेंच आमकां एक पागो जावन उबें रावना जो म्हणून देवाक आनी म्हजे मदें कितेंच एक पागो आसना जो म्हणून ते पुरा सांडून घेवन जेजूचो फाटलो ताणें करनासले. देखूनच त्या प्रमाणे त्या देखूनच सांव पौल सांगता म्हजो फाटलो करा, कित्याक म्हळ्यार हांव क्रिस्ताचो फाटलो करता म्हणून. आनी क्रिस्त म्हणटना आतां एक आमचो भावार्थ कसो आसूंक जाय, जायतो भावार्थ आमकां आसूंक जाय गी. देवाचें तर कितें सांगता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 4 आनी 5 कितें सांगता. एफेशियन्स चॅप्टर 4 verse 5 कितें सांगता आमी आयकुया. आमचो भावार्थ कसो आसूंक जाय म्हणून सांगता पळया. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच एकच पवित्र स्नान. एकच पवित्र स्नान, एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच बाब. दोन भावार्थ असले ते क्रिस्तांव जायना या खंयचे क्रिस्ताची जायना. एकच भावार्थ आमकां आसूंक जाय. पूण थोडे कडेन दिसून येता दोन भावार्थ दिसून येता. हांगा जेजूय जायची, थोड्यांचे भावार्थ केवळ जेजूचे मात्र, बापाचे पुताचेर पवित्रात्म्याचेर एक खरो भावार्थ, जेजूचो एक भावार्थ आसा. थोड्यांचो भावार्थ केवळ जेजूचे. पूण थोड्यांचो भावार्थ आसा तांकां जेजूय जायची, मागीर मरी जायची, तांकां शांती जायची, आनी कोणी जायची, धर्मी जायची, पुराय जायची. दोन तरेचे भावार्थ दिसून येता. एक तांकां जेजूय जायची, जेजू कितें सोडूंक ताणें तयार नात, कित्याक सत आपूण सत वाट आनी जिवीत म्हणून तांकां सत कळीत जाला. जेजूय जायची, सांगता मरी जायची, या आनी कोणी जायची त्या प्रमाणे. तसो भावार्थ देवाक मानवना. एकच भावार्थ, एकल्याचे मात्र भावार्थ. आतां खंयचे म्हणे पवित्र पुस्तकांत खंयसरी म्हणे मरयेक उंच उबारले म्हणे तुमकां पळोवंक मेळ्ळा गे, आयकूंक मेळ्ळा गे. आतां पळया जेजू आपले निमाणे घडये मरयेक जोवांचे आदी दिता वय ही तुजी माता आनी हो तुजो पूत म्हणून मरयेक जोवांक ओपून दिता आनी जोवान तिका स्विकार करता आपणाची आवय म्हणून.
जो पळया ते सांगता जी येतलो मागीर ते सांगता मागणी तो करनासलो पूण ताणें म्हणली खंय सरी म्हणे आपणा पत्रान जावन दी शुभवार्तान जावन दी मरयेक ऊंच उबारले आसा गी पळया देवाच्या मोगा विशयान तो कशें बरें येता पळया जेजूच्या मोगा विशयान तो देवाच्या मोगा विशयान तो बरता खंयसर मरये विशयान जावन दी मरयेक ऊंच उबारची जावन दी असलो भाव देवाक मानना भाव भयणीन आमकां देव जायची आमकां जेजू जायची आमकां मरी जायची देखून आतां येवच्या हप्त्यात सुरवात न्ही गे आतां आमचे भावाची परीक्षा जाताली आमी खंयसर पावता गी म्हणून आतां सुरवात न्ही गे 9 दीस न्ही गी आनी निजागी पळोवंक गेल्यार आतां ते करचे पण भारी एक सुलोवपाचें काम जावन आसा ते काले कश्ट आगी 9 दीस गेले 9 येना केले येयले एक दीस गेले फुलां उडयले येयले एक दीस गेले कुसा वाट केले येयले नाजाल्यार एक 40 दीस एक उपास केले सोडले पूण पळया देवा कितें गे म्हळ्यार हे पुरो आमी थोडे रिती रिवाज आमी पाळता करता बरे उद्देशान आमी करता बरे उद्देशान करता पूण ती वाट देवान दाखोवन दिवना जाल्यार ते करून कितें फायदो देवाचे आमकां ते सांगता आतां ती वाट हांवें दिवंकच ना तुम्ही ते फुलां उडाय म्हूण सांगूंक ना तुम्ही कुसाचे वाट करा म्हूण सांगूंक ना तुम्ही उपास करा या धंदोणी करा म्हूण हांवें सांगूंक ना हांवें सांगली वाट दुसरी पूण तुमी अशें तुमी करतात पूण करतात बरे उद्देशान करतात आतां थोडे पळया आतां तांचे कितले एक स्ट्रिक्ट आसता म्हळ्यार एक उपास म्हणल्यार एक हांव मांस मासली खायना म्हूण सांगतलो मनीस आहा पळय ते मांसाचे कडी दिल्यारय तो खायना वयमू हांवें पळयलें आसा एक एकल्यान ते कितें निमाणो शुक्रार काले आसले त्या दीस तांणी निचेव केले हांव मांस मासली कांय खायना म्हणून त्या दीस शीत आनी इल्लेशे एक मासले कडी आसले हांवें सांगलें मासली कडी आसा न्ही घाल खा म्हूण सांगल्याक ना ते मासल्याचे आमशा बी आसा म्हणून म्हळ्यार ते बी म्हाका खावंक नाका तितले आमी बारीकेन आमी पाळता म्हळ्यार एक उपास जावन दी एक रिती रिवाज जावन दी एक फेस्त जावन दी आतां न्ही 11 बगे 13 बगे 2 बगे तातूंत इवन नंबर येनाचो ऑड नंबर तेजी बेसा संख्या हेजी सामा संख्या येनाचो म्हळ्यार तितले एक बारीकेन आमी ते पूर आमी पाळता आतां एकचे खाली क्रिस्तांव म्हणणे आतां अनबर ते देवाक वळखनातलो बी इतले बारीकेन पाळयनात गी तांचे उपास तुमी पळयलात गी तांकां खावंक ना म्हळ्यार तांकां ते थिंपीस हेजी गिळूंक ना तितले तांच्या देवळा गेल्यार चप्पलां घालूंक ना हे हात पांय धुवन तांकां भितर वचूंक मस्तानी बी पाळतात ते पुरो न्हाय नासतना तांकां मागण्या करूंक ना न्हाय नासतना तांकां हांगा देवळाक वचूंक ना एक पटी आमच्या ऑफिसांत पळयल्ले तो त्या दीस कितें गे आमास काले गे म्हणून घेवन तो त्या दीस तो नॉन वेज खायना आनी आमकां ऑफिसान ताळा स्नॅक्स मेळटाले ते ब्रेड सॉरी काले ताका केक आनी पुरो दिताले त्या दीस इल्ले बरे केक आसले म्हाका ते स्वीट आनी बरें खायना हांव जाल्यार त्या दीस म्हाका पसंद जाले ते केक बारी बरे दिल्ले बा काले स्पंज केक दिल्ले हो केक घेतला बारीक खुशेन केक घेतला घेवन अशें वयर सकयल पुरो पळयते आसा हांवें सांगलें काले पळयते साहेब खा साहेब काले एक्सपायरी डेट पळयते गी सरले ना ती वेज गी नॉन वेज गी पळयते साखी मागीर म्हाका गोतन तेज्या बरोबर म्हाकाय गोतन तो न्ही वेज गी नॉन वेज गी म्हणून घेवन मागीर ते काले वेज गी म्हळ्यार ना ते केकींत ते तांती मिक्स करतात ते मिक्स केल्यार तांचो रेड सिंबल आसता म्हण सांगलें त्याला पयले फावटी म्हाका पळोवचें ते ना जाल्यार ग्रीन आसता म्हणलें ताजे ग्राहचेर त्या दिसा रेडच आसले ताणें म्हाका नाका साहेब हितून तांती आसा मागीर म्हाका बारीक अशें दोनी खाले मागीर तशें थोड्यांचे तांचे इल्ले आमकां इल्ले फायदो जाता वय अशें पुरो खायनातल्या टायमार तशेंच आसतलें पुरो भावार्थ जायत्यांक घेता जावंक पुरो तो कोणी नातल्यार खातलो आसलो आसूंक पुरो आतां थोड्यांचें कितें लोकांचे दिश्टी खातीर मात ताणें अशें करचें आतां हे थोडे ब्राह्मणचे नात गी घरा भितर मात्र मांस मसले केन्ना भायर गेल्ले खायनात गी हांवें कितले लोकांक पळयलां अशें दोनी हातांत घेवन ते कुंगडाचे हे पांय व्हरतात आमी आमकां तशें खावंक येना म्हणजे सांगता एकलो ब्राह्मण आसलो तो कहलो ब्राह्मण गे पळया तो मांस मसली सोडा तो खंय गे हाँगकाँग खंय गेल्लो तो देवळाची मासी खावन येयला थंय वचून घेवन आनी आमकां सांगता बरें खंय भारी टेस्टी आसले सायबा आनी आमी जेवते आसात तो सांगता एक्सप्लेन करते ते वेचे खंय जायते देवळां आसात खंय ताणें सांगचें खंय यो जायचे म्हूण सांगचें खंय ताजे मुखार धरतात खंय ते कातरी जातात खंय ताजे बरें सोलतात खंय मागीर पुरो मांस आनी विंगड करून बरें मसाला करून फ्राय करून दितात भारी टेस्टी आसता म्हणजे आमकां वोंकार येवचें एक बाकी ताणें सांगतना जेवतना अशें बरें सांगल्यार न्ही गी तशें अशें पुरा लोकांचे दिश्टी खातीर पुरो एक ड्रामा जावन आसा पूण देवान सांगचें कितें तुमी करतात जावंक पुरो बरे उद्देशान तुमी करतात एक देवाचो आशिर्वाद मेळोवन दी म्हणून घेवन देवाक मानून दी म्हणून करतात पूण ती वाट हांवें दिवंकच ना गी म्हणून घेवन ती वाट हांवें दिवंकच ना जाल्यार म्हजो म्हळ्यार जेजो त्या वाटेन येवंकच ना जाल्यार तुमकां हे प्रकार कितें फायदो ते सांगता देखून सोम्याची वाट नीट जाय जाल्यार असले प्रकार सोम्याची वाट नीट करूंक जायना पहिले प्रश्न जो ह्या संवसाराक येयल्या टायमार ताणें दिल्लो पयलो संदेश असो जावन आसा सोम्याची वाट नीट करा म्हणून आमी आयकुया माथेवचो वांजेल अवसर 3:3 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 3:3 कितें सांगता आमी आयकुया माथेवचो वांजेल अवसर 3:3 कितें सांगता तशेंच विशांत ते इजाया प्रवाद्यान सांगलें
अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा ताच्या पैणाक एक रस्तो नीट करा सोम्याच्या पैणाक एक रस्तो नीट करा तुम्ही कोणाची रिती रिवाज पळोवंक गेले तेन्ना सोमी येता गी आतां जाकेवाच्या घरा सोमी गेलो वयमू ताणें रिती रिवाज पाडला खातीर गेलो गी या उपास केलो या आनी कितें धंडोणी केले या आनी कितें म्हणजे ताणें कितें करणी केले त्या देखून तो सोमी गेलो गी या मरिया माताच्या घर त्या देखून गेलो गी सोम्याची वाट नीट करी जाल्यार तांचो मोन नितळ जायचे तांचे कितें कालेस खालते जायची सोम्याक मानवची बरी जायची पयले सोम्याक आनी स्विकार करीच देवान दिली वाट सोमीत तुमकां आमी स्विकार करूंक जायची आतां सोम्याक आमी स्विकार करतना हेर कितें देव ना पळय परके देव तांकां आमी सांगूंकच आसा तांकां सांगता घेवन आमी जेवंक जायना आनी हे आतांच्या काळार म्हणणे हाचे पयले बी पोरणे सोलान ते आमकां आयकूंक मेळ्ळें आसा आतां कशें पळय आतां मरी माय म्हूण सांगूंक घेवन मरी एक बारी उंच उबो जाता पळय हाचे पयले बी अशेंच त्या काळार बालदेव बारी फेमस आसलो आमी आयकुया 1 किंग चॅप्टर 18 वर्स 21 रायाचे पयले पुस्तक अवसर 18 आनी वोड 20 आनी 1 हांगा एलिया पळय देवाचो मनीस कशें लोकांक सांगता पळया त्या काळार लोक सरस परोसोय पाटला करतलो सांगता बाल देवाक दवरून घेवन आसले तांकां सरस्पोरी जायची आनी बाल देव जायची पूण एलिया एकलोच ताका दुसरो कोणी देव नाका सरस्पो देव मात्र ताका जाय आसलो आमी आयकुया 1 किंग चॅप्टर 18 वर्स 21 कितें सांगता एलियान सगळे परजे मुखार येवन म्हळें आनी कितलो काळ तुमी दोन दोणींनी पांय दवरून रावतल्यात आनी कितलो काळ तुमी दोन दोणींनी पांय दवरतात सरस्पोर देव जाल्यार ताचो पाटलाव करा बाल तर ताचो पाटलाव करा ताचो पाटलाव करा सरस्पोचे पाटलाव करा बालाचो पाटलाव करा देवाक हे मिश्रण केदींकच पसंद ना उजवाड जाल्यार उजवाडांत रावा काळोख जाल्यार काळोखांत रावा थंड जाल्यार थंड जाया या हून जाल्यार हून जाया जेजू जाल्यार जेजूचो पाटलाव करा मरी जाल्यार मरयेचो पाटलाव करा दोनी सांगाता वसना भाव भयणी तुमकां कितले दुख दी बेजार जावन दी तुमचे काळीजाज तोपले बरे जावन दी कुडके जावन दी चुरचूर जावन दी सत ते सतच कितेंय जावन दी जेजू जाल्यार जेजूचो पाटलो मात्र करा हांगा मरी खंय तन मोदें येयली गी या सांतरी खंय तन येयली गी या पवित्र पुस्तकांत खंय सरिना आतां त्या काळार नातले गी तांणी हांवें सांगलें न्ही की ताच्या पत्रांत खंय म्हणे मरयेक उंच उबारले आसा गी या मरयेक कितें ते मागणे केल्ले आसा गी नामान मरी मागणे केल्ले आसा गी तेस केल्ले आसा गी फुलां उडयल्ले आसा गी या तेजो नोवेना केल्ले आसा गी तिजो पाटलाव केल्ले आसा गी ताका साडी न्हेसयल्ली आसा गी ते पुरा हाचे पयलीं आमी आयकून आसा ते पुरा हेर राष्ट्रांतून हेर लोकांतून ते पुरा शिकून येयल्ले जावन आसा ही खंयचे पवित्र पुस्तकान खंय सरिना आतां कित्याक हें म्हाका कळीत ना बा म्हजे जिणी जावंक पुरो हांव म्हज्या उतरांनी सुकून पडला म्हज्या करण्यांनी सुकून पडला म्हज्या चिंतनांनी सुकून पडला पूण भावांत हांव केदीक सुकून पडना केन्ना हे सत कळी जाले आपले सुकून हांव दुसऱ्या देवांक जावन दी तांकां ते पळोवंक सयती वचना तांचें नांव सयती घेवंक वचना मरी जावन दी आनी खंयचे जावन दी कोणाक दुखता गिकता कांयच म्हज्या मतीन ना जेजू म्हळ्यार जेजू मात्र बाप म्हळ्यार बाप मात्र ताचे भायर दुसरो कोणूच देवाक हांवें मदत हाडलेंच ना ह्या 8 वर्सां हांवें केदीक असो म्हज्या भावार्थान सुकून पडना जावं पुरो म्हज्या आत्मी जिणेंत हांव सुकून पडला आसूंक पुरो भावार्थान केदीक सुकून पडना कित्याक म्हाका गुंतना बा म्हाका ते एक काळ जावन तशें रोमून गेला हांव 12 वर्सां पयले पोट्टा गेल्लो सुमार 10 वर्सां पयले हांव गेल्लो पोट्टा वचून पाटी येयलो उपरांत एक 3 म्हयने मात्र 3 ते 4 म्हयने एक भावार्थांत या एक भक्तीपणी हांव जियेल्लो आसा परतून हांव पाटी संवसाराक गेल्लो पूण पोट्टा गेल्या टायमारच थंय एक ब्रदरान अशें शिकवण दितना अशें सांगलें ते प्रसाद आसा पळय हिंदुवांचे प्रसाद हाडून दितात पळय ते तुमी खायना जमून ते जाल्यार आसा धर्माचे कृत्यान ते आमकां वाचूंक मेळटा ते खावचे सारकें न्हय मुगे हाचे पयलें म्हाका मम्मीनी सांगलें आसा तुमकां ही ऑफिसान तशें प्रमाणे हाड दिला खायना काय म्हूण सांगलें आसा ते पाताक म्हणून घेवन सांगलें आसा पूण हांव मम्मीचें आयकनातलो ते खंय बायबल वाचनातलो जाल्यार हांव खातालो पूण पोट्टा गेल्या टायमार ते खंयचे ब्रदर अशें खायना जो म्हणून सांगलें मागीर ते उतारी काण दिले ताजे उपरांत पळया हांव मागीर पाटी येयल्या उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत हांव मागण्यांतल्यान भायर गेलो जेजू पयस गेलो जाल्यार एक वेळ जाल्ल्या घडीत म्हाका उडास आसा एक ऑफिसांत हांव काम करनासलो कोण एकलो भाव म्हजोच एकलो फ्रेंड तो क्लोज फ्रेंड तो तांचे खंयचे पुणक्षेत्र गेल्लो तांचे देवांचे का लेगीत तो प्रसाद घेवन येयलो आमी इल्लेशे लोक आसले सगळे बरे क्लोज फ्रेंड आमी एक काले हाडलेले वांटून घेवनचे त्या दीस तो साकटांके वांटतना म्हजे लेगी येयलो हांवें सांगलें म्हाका नाका म्हणलें ताणें मागीर जबरदस्ती केलें खा साहेब काला ते हे प्रसाद तशें अशें म्हणून सांगलें घेवंकूच ना हांवें म्हाका ते आसा पळय त्या हांव भावार्थान तें नांव हांव जेजूचो पयस आसा जाल्यार ते उतर म्हज्या कानांत आनी घुंसतले आनी म्हाका कांय खावंक नजो घेवन जावंक पुरो हांव ते आत्मी सांगतना हांव सुकून पडला आसूंक पुरो पूण हांवें भावार्थान कितें हांवें कॉम्प्रोमायज जावंक ना देवाच्या दारांत जेजूक सोडला दुसरें कोणाकय हांवें मोदें हाडूंक ना कोणाकय दुखला आसूंक पुरो म्हज्या शिकवण्यान दुखला आसूंक पुरो या मोरे विशयी सांगता तुमकां दुखता आसूंक पुरो हांव सुकून हांव ते भावार्थान केन्ना कॉम्प्रोमायज जावंक जायना कित्याक म्हाका उरता ते रोमून गेला म्हज्या काळजांत
कित्याक म्हणजे ह्या प्रमाणे आमी देवाक आमी महिमा दिवन दिवं म्हणून. आतां पळया तो सांगचें जाल्यार आतां अर्थ पाद्रा भाशे पयलीं सांगलें आसा, एक घोव आसा एक बायल आसा, दोगी जाणां मोगार आसात, दोगी जाण बरे मोग करनासत. आतां चिंत्या तो एक दादलो विश्वासी दादलो जाल्यार तो दुसऱ्या स्त्रियांक तो पळोवंक वता गी, दुसऱ्या स्त्रियाच्या फाटल्यान वता गी. या ती स्त्री एक विश्वासी स्त्री जाल्या, आपणाच्या घोवाक ती विश्वासी आसा जाल्यार दुसऱ्यांच्या दादल्या फाटल्यान वता गी ती. त्या प्रमाणे जावन आसा जे देवाचो मोग आमी त्या प्रमाणे आमी भावार्थान जिवंक जायची. म्हाका एकूच देव आसा देखून त्या देवाक दुकानां जमून घेवन हांव हेर देवांचे एक नांवांय काडिना, तांकां ऊंच उबारूंक वचना, तांचे कितें रिती रिवाज हांव पाळयना, म्हज्यान तें जायना. तुमकां जाता घेना म्हाका कळयत ना, तुमकां तें आनी कितें तातूंत भायर येवन कश्ट मारता सांग पुरो, पूण म्हाका कश्ट मारूंक ना. पूण चुकून गेल्लो आसा, हाचे पयलीं हांवें दाखलो दिला. हांव गेला एक सांताच्या पांयां लागीं वचून घेवन 1 म्हयने 2 म्हयने गेलो, मागीर हें बंद करून सोडलें. पळया तांचें नांव आसा तें आमच्या तोंडांत उसरूंक ना म्हूण सांगता. पळया किर्तनाचो बूक अवस्थर 16 आनी वळ 4 कितें सांगता, साम चॅप्टर 16 वर्स 4 कितें सांगता आमी आयकुया. परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात, पिवनारपणाचें रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना, तांची नांवां म्हज्या ओंटाचेर केदींच घेवचो ना. तांची नांवां देखून लेगून म्हज्या ओंटाचेर हांव केदींच घेवचो ना म्हूण सांगता हांगा दावीद राय. तांचें नांव आसा ती हांव सांगचो ना म्हूण घेवन. तें सुतर आमकां आयकूंक मेळटा निर्गमाचो बूक अवस्थर 23 आनी वळ 13. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 13 नंतर देवान ती एक आज्ञा दिल्ली आसा, तांचें नांवां लेगून तुमी तुमच्या तोंडांनी हाडूंक ना म्हूण घेवन. निर्गमाचो बूक अवस्थर 23 आनी वळ 13 कितें सांगता, जें कितें हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मोतीन दवरा आनी दुसऱ्या खंयच्याच देवाचें नांव काडी नाकात. दुसऱ्या खंयच्याच देवाचें तुमी नांवां काडी नाकात. तें तुमच्या तोंडांतलें आयकूंक लेगून मेळना जावं, तुमच्या तोंडान आयकूंक लेगून मेळना जावं दी. हांव वाटेर वतना खंय देवूळ आसलें त्याची घुवणी हांव पळयना. आतां पळयला तें पाताक म्हणणें म्हळ्यार म्हज्या देवाक तें मानवाना, म्हज्या देवाक तें पसंद जायना म्हणल्या खातीर. तांच्या देवांची मुर्ती पळयना, तांचें नांव आयकना. तेंचे फेस्तांनी आसल्यार ते हांव ते खंयचे फेस्ताचें नांव आसा तें हांव काडयना. हांवें फेस्टिवल म्हणचे इतले तुमचे फेस्टिवल आसा न्ही म्हणचे खंयचे फेस्टिवल म्हाका गोत्ता, पूण ते सांगूंक की हांव वचना. तितून पर्यंत आमी भावार्थान रावंक जायची. त्या प्रमाणे आमी जियेला मात्र आमी क्रिस्तांव ना जाल्यार तांचे सांगता परसून तांचे रिती रिवाज पाळोवंक घेवन तांचे बरीच आमी जाता. आतां पळया इतले आमी क्रिस्तांवची जिणी कशी आसली आमी आयकले आनी आमी क्रिस्तांवची जिणी कशी आसूंक नजो ते बी आमी आयकुया. फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 11 आमी आयकुया. कोरिंथीकांना बरयल्लें पयलें पत्र अवस्थर 5 आनी वळ 11 आमी आयकुया. म्हज्या पत्रांत हांवें तुमकां सांगूंक सोदल्लें तें इतलेंच कोण एकलो क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसून पळय हांगा स्पश्ट सांगलां वय क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसून व्याभिचार धरता, अपस्वार्थान भरला, बोंब्या पुजा करता वा पेल्याक निंदा करूंक सोदता, पिवण्याक वा नागोवण्याक लब जाता जाल्यार तुमी तसल्या सुसंगात धरसो न्हय. तसल्या सांगता तुमी जेवणाक लेगून बसचे न्हय. जेवणाक लेगून बसचे न्हय. तांचे सांगता बसोवचे न्हय. किर्तन फर्स्ट आमी आयकलां जायते पळय वय आदर म्हजे सांगात धरसो न्हय. हे परत उतर आयकलां उपरांत आपले जायते आतां थोडे कडेन हांवें फंक्शनां वयचे बंद केले, थोड्यांचे घरा वयचे बंद केले. म्हाका गोत्ता तांचे घरा पिवणे आसा म्हूण घेवन. कित्याक हांगा उतर सांगता त्या देखून त्या प्रमाणे आमची जिणी आसूंक जायची. तांचो सांगात धरसो न्हय. तांचे सांगता जेवणा सयती बसचे न्हय म्हूण घेवन. कितले पळय इतले स्पश्ट उतर आसतना आमी जायते पळय चुकून पडटा. देखूनच आतां आमी जावंक पुरो आमी क्रिस्तांव न्हय. आतां आमी क्रिस्ताचे म्हणून आमी सांगता जाल्यार क्रिस्ताचे म्हणल्यार कितें देव कितें सांगता तांची जिणी कशी आसूंक जायची. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 24 गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्थर 5 आनी वळ 26 कितें सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 24 कितें सांगता आमी आयकुया. जी कोण क्रिस्ताची पळय जी कोण क्रिस्ताची ताणी आपली कूड तिच्या ओढण्या आनी आशा समेत कुर्सार मारल्या. जाल्यार परत एक फुडें आयकुया. जी कोण क्रिस्ताची तांकां हे सांगता जी कोण क्रिस्ताची ताणी आपली कूड तिच्या ओढण्या समेत आनी आशा समेत कुर्सार मारल्या. तशें जियेल्यार मात्र आमी क्रिस्ताची जाता. आतां क्रिस्तांव न्हय आमी क्रिस्ताचे म्हण सांगला हांगा येयल्लो आमी क्रिस्ताची जायना. त्या प्रमाणे कुडीची आमी धंडोवणी करूंक आसा. तेजी आशा तेजे ओढण्यो दोळ्याचे पुस्तक आमकां आयकूंक मेळटा न्ही जोच्या पयल्या पत्रांत जायते प्रार्थना संवसारी आशा कुशले ते पूर आमी पयस करून जियेल्यार मात्र आमी क्रिस्ताची. आनी आमचे अशेले जिणी आमी पळोवंक घेवन आमी हेरांक देख जायची. केन्नाय आमी हेरांक बरी देख जायची, हेरांक वायटाची देख आमी जावंक नजो. आतां आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्थर 14 आनी वळ 13 ते 15 पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 13 to 15 पर्यंत पयलें हेडिंग आमी आयकुया. हेरांक वायट देख दिनाय हे भावार्थी लोकांक सांगले उतर जावन आसा.
तुम्ही जायते वर्सां भावार्थान आसा जाल्यार तुमकां हे सांगलें उतर जावन आसा तुमी हेरांक वायट देख दिनाय. आमच्या देकी वरवीं आमच्या साले वरवीं आमच्या जेवणा वरवीं आमच्या कितल्या उतरां वरवीं आमच्या खंयचे करण्या वरवीं हेरांक आमी वायट देख दिनाजो. आमी बरी देख दिवंक जायची. आमचो भावार्थ आमी ताणें आयकलें की एकल्याचो भावार्थ पळोवंक घेवन आनेकल्याचो भावार्थ घट जायची. एकल्याची जिणे पळोवंक घेवन आनेकल्याक एक उत्तेजन जायची. हांव पयलो कशें सांगता म्हजो पाटलो कित्याक करा कित्याक त्या प्रमाणे हांव जियेला आनी कोणाने ये वता सांगूंक धैर्य घेवना. मरी सहित सांगूंक धैर्य घेवंक ना. तिजे देख घेवंक कितें जायना कित्याक तिणें सहित सांगलें ना थंयसरी. बदलाक हेरांक आमी कोणाक देख दिवचे बरें आमची जिणी आसूंक ना जाता आमी आयकूं येता रावता न्हू. तशें जाल्यार ह्या फुडां आमी एकामेकाची जडती करिनाये. तुमचो भाव पड आसो ताचे वाटेर तुमी अडकळ फातर घालिशे नात वा कसली वायट देख दिवचे नात म्हूण निर्धार करा. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें मोन म्हाका कळीत जाल्ले प्रमाणे खंयचीच वस्त आसा तशी अशुद्ध न्हय म्हूण हांव बरें जाणा. पूण कोणी एक वस्त अशुद्ध चिंता जाल्यार ती ताका अशुद्ध. आतां हांगासर खाणा विशयान सांग पावल सांगते आसा. आतां वेळ जालो ते खाणा विशय सांगते आसा. आतां पळय थोडे कडेन आमी फंक्शनाक आमी वेता कार्याक आमी वेता जावंक पुरो ते वेचे कांय पाताक न्ही. पूण सांगचें कितें उतर घे म्हळ्यार आमचे हे साले वरे हेरांक आमी वायट देख दिनाजो. आतां आमी खंयचे घे परबे गेले वचून नाचले या खावन जेवन येयले. आतां खंयचे घे वर्सां मिसाक गेले आनी कितें मरणाचे मिसाक गेले म्हयन्या मिसाक गेले. अशें पर आमी भावार्थान घट आसले आसले पळय देख आमी हेरांक दिता जाल्यार उरल्यांचो भावार्थ खंय गेलो. उरल्यांक करसले देख म्हणटा ती वतात न्ही की आमी कित्याक वचूंक नजो अशेंच ते लोक म्हणटात. देखून एकल्याची जिणी आनेकल्याक एक आटकळे फातर घालनाचो म्हूण सांगता. बदलाक आमी बरी देख दिवंक जायची केन्नाय जावंक पुरो आमकां ते पाताक न्ही आमचे अंतस्कर नितळ आसात. आमी सांगतात आमी वचोंक ना आमी आमचे खाल्ल्यान काय जालें ना कांय जायना खायल्यान कांय जायना आनी समज गोड आनी आसले. पूण आमचे खाणा वरवीं आमच्या न्हेसणा वरवीं आमच्या उलोवण्या वरवीं आमचे थोडे कार्या वरवीं हेरांक आमी देख दिवन घेवन तांचो भावार्थ धंडोळोवंक आमी कारण जायनाचो. हे हांगा सांग पावल सांगून आसा. कोण भावार्थान घट आसा तांणी आनी भावार्थान हस्कत असलें की देवाचें तर सांगता तुमी आसा पळय भावार्थान घट आसा एकलो भावार्थान देवाचें तर आयकून आसता ताचो पाटलाव करता म्हण ते खंयसरी बरोवंक ना. भावार्थांचो पाटलाव करा म्हण सांगूंक ना. जेजून साहित्य सांगला म्हजो पाटलाव करा म्हणून घेवन पेद्रोचो पाटलाव करा जोवांचो पाटलाव करा जेजून सांगूंक ना. कोणाचो पाटलाव करूंक ना आमी पावलोचो पाटलाव करूंक ना ताणें सांगला मात्र पूण जेजून खंयसर सांगूंक ना. जेजूचो मात्र पाटलाव करूंक आसा कित्याक म्हळ्यार जेजू एकलो मात चुकून पडोवंक ना. जेजू केदीकच हेरांक देख दिवंक जाय पाता करिना तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त एकलो मात्र आमी हो तो भावार्थी येतात न्ही की आमी कित्याक वचोंक नजो तशें केदीकच तुमी करूंक वचनाका. तो चुकून पडला तो लेख दितलो पूण तशें म्हणून ना भावार्थान घट आसल्यानी बरी देख दिवंक जायचे बदलाक हेरांक वायट देख दिना बदलाक बरी देख दिवंक जायची म्हणटा देवाचे तर ह्याच एक बरी देखीन एकामेकाचो भावार्थ आमी घट करया आनी सांगात तो मेळचो एक संवय आमी सोडचो न्हय आनी सदांच आमी जेजू क्रिस्ताक उंचो भरून ताचो पाटलाव करना देवाक महिमा दिवची जिणी आमी जीव मुखार सरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.